ओडव्या संगी करया नमन माहिती आमच्या तारुकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची ओडव्या संगी करया नमन माहिती आमच्या तारुकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची Diberi sesuatu maka bahwa benar diberi berdosa kami. Kata Mister Mingesti Durasti Koro, tense bosca glosago, tense sorry kerja kini perayaan yang kala Mister, boleh tahu bahwa Mister kaya kaya satu dipending atau lori bapu, tense mungkin jaga boleh ke, kusi jaga boleh ke nawe bangga ke pin katru. Pensiun tahun bertalaga coba asyik bertalaga awal kita ubah sudah edisi saya juga terkenal di sangat tamanci ane gori bersama dokter kali yang bahagia cak lima yang bahagia cak tentang mengaji apa yang itu.
देवा सगळे पवित्र येवजन तुझे दारूक जातात. आमची मागणी देन तूं मानून घे. ह्या देव मंदिराक आराधना करच्याक नव्यान आसा केल्ल्या ह्या जाग्याचेर व्हडलेपणान तुझे आशिर्वाद तूं घाल. हांगासर सदांच तुज्या उतरांचो नियाळ जावं. एकामेकाचो मोग आनी निरंतर सेवा दिश्टी पडो. भावां भयणींक सुटसुटीत आदार मेळो. हे परी जाणी क्रिस्ताक आपलें समर्पण केलां ती आपले संस्काराची जिवी साक्षी सगळ्यांक दिवं. या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवान. सर्वेश्वरा पवित्र बाबा तुझ्या पुताचो पुरीस आनी तशेंच जेजूच्या जल्माच्या आनी पुनर्जिवंतपणाचे रुपणी हाचेर तुजो प्रत्येक आशिर्वाद आमी मागता. तुझ्या पुताचो पुरीस सर्व आशिर्वादांची झेल सर कृपेचें कारण जावन तुका जाय जालें. आपल्या भावार्थाची गुणां कशी हांगासर उबारलेल्या उत्साचेर आनी ह्या प्रतिमाचेर व्हडलेपणान तूं आयक आनी ह्या संवसारांत क्रिस्ताच्या कश्ट मरणाच्या गुटान सदांच आमी चिंतून रावप. जिवंतपणाचो सस्तीक संतोश भोगोवप आमकां तूं फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सगळ्यांक रेपाक. आमेन.
गीत घेऊनचे देव बरो दिसतीव मुखार बाबा भयणीनो भुरग्यांनो तुमकां समेस्तांक येमिसाच्या बलिदान आयुखार मागता आसतना आमचे मदेची ते साबासात जेडन क्रास्ता सामरोस वाडो दुसरो जुल्मा दिवसाच्या रणगच्या सुंदर बियरका जावन फियोना डिसोजा सामरोस वाडो जुल्मा दिवसाच्या रणगच्या सुंदर बियरका जावन सेरा विल्सन सामरोस वाडो पयलो जुल्मा दिवसाच्या रणगच्या सुंदर बियरका जावन प्रेमल एंड सीटा डिसोजा सामोनिका वाडो 500 जुल्मा दिवसाच्या रणगच्या सुंदर बियरका जावन फ्लोरा डिसोजा बगेन कुर्सा वाडो 70 आणि 8 जुल्मा दिवसाच्या रणगच्या सुंदर बियरका जावन
Miliana Krastani Kutam, Richal Mampusut, Sangadas Savishan Baul Saba, Patlapunjis Versani, Labola Surup, Karambasut, Urgan Zaun, Balidan, Batita. त्यांचे सवय पिरकस कुटमान देवानम कांकेला स्वरूप कारांक आमी बलिदानांत अर्घान दिवया म्हणजे दिशी सोमल गोडो यासाक मनादिक भाप डेनिस दिसोजा 90 आणि 1 वर्सांचो आज पंत्यार म्हणजे सवाय भरा वरार तो देवा देन जाला ताका सस्तनोचो विशय आमी मागतांव ताच्या मरणाची रीत पल्या सकाळी 10 वरांच्या मिसार बलेन्शिया पिरगजेन जातली तांच्या आत्म्याच्या सर्व सभासद मागोवंक तुमचे लागीं विनंती करता जे संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटोवच्याक आमचे मदें गात आसात उडपी दिसीचे मगाळ गोळीबाप आमचे गोळीबाप अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो बापांक आनी सौर्या सकांक आमच्या विरगजेन सेवा दिल्या आसात सौर्या सकांक आमी मगान आनी मानान येवकार मागता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाचनो आज आमी सदाकालाच्या 33वा आयताराची देवस्तुती आचरण करून एक कुटाम जावन सांगात मेल्ल्या आयची देवस्तुती कश्ट दगदोनी क्षणिक सोम्या सेवे जिनी ससनीक म्हणले सत नियालोंक आपोवणे दिता जिनी पोयनार वेता आसतना वाटेर कांटे कुंटे पोणकोळो अडचणो अडकली कश्ट संकश्ट पिडा शिडा इजा दगदोनी तिरस्कार बहिष्कार मेळचे मोगान स्वीकार कर ससनीक जिवीत जोडच्याक आपोवणे दिता आज आमचे पिरगेजेन साविशेन पौल संमेलन 25 वर्साचो जुबल्यो आचरण करता ह्या संदर्भी देवान फाटल्या 25 वर्सांतान आमचो पात्रोन साविशेन पौल आनी पेड्रीक वजानाम ताचे मजतीन केल्ल्या सर बरेपणा खातीर आनी बऱ्या मनाच्या मनशा मुखांत आमचे सगळे येवजण सुफल केल्याक तशेंच ह्या संमेलनाच्या सर संध्यान आशिर्वादांनी आनी बेसावांनी भरलेल्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिता सांगातास आमचे इगर्जेचे नवीकरण वावर देवाक समर्पण आशिर्वादीत केला मुखल्या दिसांनी आमची पिरगेज आनी साविशेन पौल संमेलन आनीक बलिश्ट तरान एकवटीत आनी संघटीत जावन बांदून हाडच्याक आमकां समेस्ताक प्रेरण जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया तर एक घडी भर आमच्या पातकांची दूख आमी धरया नितळ काळसान सुमयेच्या जेवणांत वांटेली जावच्याक आमकां आमी तयार करया हांव पातकी सर पुतबेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पुतबेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं
महिमा देवा ओसरली आणि शक्ती ताच्या इष्ट सोंसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्व वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या सुता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुदर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र त्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्याचो रचणार आनी धनी तुज्याच्या धनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुज्या भक्तेन आमकां सदां संतोष मेळो सो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. मालाकी प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप पळया जळत्या अट्ट्यापरी तो दीस येता सगळी गर्विश्ट आनी नेश्टी मनशां सर्व्यां सारकीं जातलीं आनी अमचो आसा तो दीस तांचे मोल आनी ताळ दवरिनासता तांकां उज्यान नासतलो म्हणटा दलबाराचो सर्वेस्पर. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. देवाचे उतार हे. भूमी आणि तिचे
आसा तो लोक आनंद पावो न्हंयो उल्हासान ताळयो पेटो पर्वत संतोषान उडोन नासू न्याय नितीन प्रितुमेची सर्ती करू सोमी येतलो सगळी सृष्टी येवजो आसा त्या सर्वेस्परा मुखार उल्हासू तो संसाराची मुनसबी करूंक येतलो न्याय नितीन प्रितुमेची तो सर्ती करतलो सतनितीन लोकांक तो निर्णय करून दितलो न्याय नितीन प्रितुमेची सर्ती करू सोमी येतलो न्याय नितीन प्रितुमेची सर्ती करू सोमी येतलो सा पावलून तेसोलोनिकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप भाव भयणीनो तुमी आमची देख घेवन चला जाय म्हूण तुमीच जाणात तुमचें सवें आसतना आमी काम करिनासता भवनांतले हांव आनी कोणेचेंय आमी फुकाटाक जेवलेलें वा केल्लें ना तुमचे मदें कोणाकच आमी एक ओजे जायनाये म्हूण कश्ट आनी पुरासाण लेखी नासतना दीस रात गामपीळ आमी काम केलां तुमचे करना आमचो कर्स चलोवंक आमकां हक्क नातले म्हूण न्हय बगार तुमी आमचो पाटलो करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायल्लें आसा कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा हांवें अशें सांगूंक कारण आसा तुमचे मदें थोडे जाण काम करिनासतना भोवून खावन जियेतात आनी हेरांचे गजालीन घुसतात शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां देखून मनकुलें काम करून तांणी आपली पोट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी फर्मावन बूस सांगता देवाचें उतार हें सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता
त्या दिसांनी थोडे जण देवळा विशयांत उलोवन ते सोबीत पात्रांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटाले. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातर सयत उरासो ना, तसले दीस येतले, सक्कडी कोसलोवन घालतले. तवळ तांणी ताजे लागीं विचारलें, मेस्त्री, ह्यो संगती केदाळा घडतल्यो? त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हण गुर्त कसलो? तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, कोणेय तुमकां फसयनाशें सत्राय करा. सबार जण म्हजे नांवी येतले आनी हांवूच तो आनी नम्यारलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां आनी काडकाया विशयांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती गरजायच, पूण अंत तक्षण येवचें ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्राचेर, राज्य राज्याचेर झुजाक देंवतलें. थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारेची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र खुणां दिश्टी पडटल्यो. पूण ह्यो सर्व संगती घडचे पयलें तुमकां धरतले आनी दग दितले. तुमची जडती करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्या हुजीर हाडटले आनी बंदीखानांनी घालतले. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर व्हरून व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तवळ कितें जाप दिवची त्या विशयांत आतांच आलोचन करचें नांव म्हण तुमच्या मतीन निर्धार करा. हांवूच तुमकां असले वाचा सक्त आनी जाणवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडोवंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात. तुमीच आवय बापय, तुमचींच आवय बापय, भाऊ भयणी आनी सैरी धैरी तुमकां पराधीन करतलीं आनी तुमचे मदले थोड्यांक जिवेशी मारयतलीं. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेशितलो. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नास जावचो ना. तुमचे दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतेल्यात. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. तुमचे दीर्घ सोंसणिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतेल्यात. क्रिस्त थंय गवळी बापानो, याजक भावानो, धार्मीक भयणीनो आनी भुरग्यानो, साविशंत पावल सभेच्या सर्वसांद्यानो आनी मोगाच्या भावां भयण्यानो, आयचो हो आयतार प्रस्तावनांत येदोळचो आमकां इशारो दिला तो आनी त्या प्रकार येवचो आयतार जेजू सर्वय राष्ट्राचो सर्गा संवसाराचो राय म्हणून आमी प्रसार करचो तो दीस तो. आनी आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी सगळ्यांनी ती त्या दिसाक तयारी करूंक आसा. आमचे ते दीस मेजल्यात म्हणटा आमी, मेजल्यात देखून थंय आमकां उडास येजय म्हणून. आनी त्या खातीर आमकां आद्वेंत तावन क्रिस्तरायाच्या फेस्ताच्या पर्यंत पवित्र सभा 3 वर्सांनी विविध वास्मा मारिफात आमकां काळजां आमची तयारी करता ह्या अंतीम घडीक. अंतीम घडी म्हणटना जेजूच्या दुसऱ्या येण्याचे तो काळ आनी त्या वेळार कितें घडतलें म्हणल्या विशयांत आयच्या वांजेलांत आमी स्पश्ट आयकलें. पूण सांगत आस निमाणो काळ केदाळा येता म्हणून कळीत ना, गडबडचेय गरज ना. हे सोमयान सांगली उतरां आत्तां आमी आयकलीं. तुमी कांय भिवची गरज ना.
आनी त्या वेळार दगदवणी आसतली, कश्ट आसतले, तुमकां दर्न मारतले, तुमकां जैलांत घालतले, लगड काडटले. भियेनाकात. तुमी तुमचे तकले उबार धरा म्हणल्या बरी, धैर्यान तुमी रावा आनी तांकां सवालांक जापी दिवच्या विशयी तुमी कंत करिनाकात. ती कंत म्हाका सोडा. त्या वेळार तुमी कितें उलयचें, कितें सांगचंय ती जाणवाय हांव तुमकां दितां. ही सगळीं उतरां सोमयान देसवाट जावची आसा म्हणलें. ताणें वांजेलान सुरू केल्ल्याक ताणें निमाणें दिल्ली ती जाप. आनी तांतूय म्हणटा निमाणें, तुमचे दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. तशें म्हळ्यार आमच्या जिणयेंत आमकां जायते कश्ट येतात, अनवरां येतात, पिडाशिडा येता. हे निमाणे लास्ट अंतीम काळाक मात्र न्ही, आमच्या जिणयेंत एक दीस तो उदेतलो निमाणे आमकां देवान आपयलोलो. ताकाय आमी तयार जावंक आसा. देखून हे तयारायेचे ते आमचे ते काम ते आमकां करूंक आसा. देखून आदवेंताच्या काळांतावन ह्या काळा पर्यंत ताजे उपरांतल्या आयतारा आमी परतून आनी एक लितुर्जीचें कॅलेंडर, देवस्तुतेचें कॅलेंडर आमी आरंभ करता. अशें आसतना मोगाच्या भावनान बेणीनो, आयचे पयलें वाचप आमकां कितें सांगता. आत्तां आमी तें आयकलें आनी तांतू आमकां उडासा काडून येता. देवाचें उतर आमी वाचचें. वाचतना कितें आमकां भोगता. ल्हान समुदाय वेळार आतां बेजीक एक्लेजियल कम्युनिटी म्हणटा हांव, मुळावी क्रिस्तांव समाज म्हणून. आनी हातूंत आमी आमकां एक उतर खंयचें लागता तें विचून काड म्हणून आमी सांगता. आनी तें आमी विचून काडटा. ताजो अनुभव आमी सांगता. तो कोडू अनुभव जावंक पुरो या गोड अनुभव जावंक पुरो. थोडे फावटी आमकां तें आयकूंक नाका, बारीक कश्ट जातात, पूण तरीकी आमी तें विचून काडटा. कित्याक आमचें थंय उणेपणी आसा म्हणलें आमकां समजून आमी घेता. आनी अशें आसतना परण्या सोल्ल्यांत सर्वेस्पर देवान इस्रायल परजेक इतलें बरें करून सांबाळलेलें म्हणून हर एक फावटी पयल्या वाचपांत आमी आयकता. आयताराच्या वाचपांनी 3 वाचपां आसात. पयलें वाचप परण्या सोल्ल्यांतलें, दुसरें नव्या सोल्ल्यांतलें, तिसरें वांजेलांतलें. आनी अशें आसतना परण्या सोल्ल्यांतल्या वाचपांत आयतारा गोडगोड बुडयल्ल्या पर्यंत आमकां थोडीं उतरां मेळटात. आमच्याच माथ्यार गोडगोड पडलो कोण ना म्हणून, पूण देव इतलें कठीणायेच्या उतरांनी सांगता की तितल्यार तो वगत रावना. आयच्या वाचपांत ताका एक साक्ष ती जावन आसा. कितें म्हणा लागलो, मोठवे मायचे वाचप मलाकी प्रवादीचें. जळत्या आकट्या पर्यंत तो दीस येता, गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां सर्व सारकी जातली. येवसो आसा तो दीस ताजे मूळ आनी ताळ दवरिनासतना उज्यांत लासतलो. अरे सगळे नासता गी? ना ना ना, भियेनाकात. दळबर असो सरस म्हणटा, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्यो उदेतलो. बरवसो. सो देवाचें उतर आमकां नवो बरवसो दिता. आमकां इकटाक बली करना. एवढे बडबड करना आमी उलयता जावंक पुरो, पूण उलयल्ल्या उपरांत आमी कणवळचे. आमी ताजे उपरांत हांव कित्याक अशें उलयलो म्हाका समजून घेवचें. घरा बापूय जोर करी जाल्यार भुरग्याक धर्न मारी जाल्यार आमी ल्हान आसतना गुत्त आसा आमकां. मागीर लो मम्मी येता, माय येता आनी पालवांचेर लो पुताक अशें धरता आनी लो ताजेर दुकां पुसता. कांय रडनाका पुता अशें म्हणटा. तशें घरांत आवय बापूय आसल्या वेळार तशें चलता. हांगासर देवूच तें आमकां करता. एवढी तुका बेश्टा येता, त्याच दिसा तुका कश्टार घालिना. मागीर तुका एक वाट दिता. तुवें तुजी जिणी खोटी जिणी सांडली जाल्यार तूं नवें जिवीत जोडूंक शकतलोय. हे सर्व कश्ट तूं फूड करूंक शकतलोय. तेंच सुमी आमकां सांगता. आमची लांब दीर्घ सोंसणिकाय आसा जाल्यार हें कितें पुरो आमी आयकता पळय तें सगळें आमकां सोसूंक त्राण मेळटलें, घटाय मेळटली म्हणून. आनी दुसरें वाचप
दुसरे वासाप आज या SVPच्या 25व्या जुबिलेवाच्या वर्साक इल्ले लघु आसा. हांगासर थोडे फावटी सांगचें आसा SVPच्या सणा लागीं संद्या लागीं त्या कुटुंबाक खाल्याक तुमी कुमक करतात. हेरांनी सांगचें आसा ते पियोन पुरा पाड करतात पयस आनी की पाड करून पियोंक कितो अशें सांगलें हांवें आयकल्लें आसा. आनी त्या वेळार ताका पियोंक दिवचें न्हय, आमी दिवचें बऱ्याक भुरग्याच्या शिकपा खातीर भुकेल्ल्या पोटाक आमी दिवचो तो. तशें काम एकलो करिना जाल्यार बाकीचें काम करतात, वावर करतात. पूण हांगासर सा पावल कितें सांगता, सा पावल इतलें सांगता आतां जेजूची सोडवण आमकां मेळ्ळ्या आनी सोमी परतून येतलो, वेकेन्सी येतलो अशें क्रिस्तांव म्हणून स्विकार केल्ले हे आतां दैरान मुखार आयले. बारी खुशी जाली मस्तणांक. आनी तांतूय सोमारी म्हणटा होबळे काम करूंक तिके आळशी आसात तांकां बारीक बरो संदर्भ आमकां फाल्यां बरो मरोंक आज जेवचेर गंमत बरी आसा पुरो तितलेंच पुरो आनी आमकां साई गरज ना, काम करची गरज ना आमकां अशें म्हणलें. चिंतापू तांचे थंय उदेल्लें सा पावलान आयकलें. देखून सा पावल म्हणटा ताज्या जिणेच्या अनुभवान हांवें काम केलां, तुमकां बरो जावना, सगळें बरें करून काम केलां, आतां तुमी तशेंच काम करूंक जाय. आनी सांगताच एक तांकां एक इंजेक्शन दिता, जो कोण काम करिना ताका उपाशी सोडा. आमच्या घरांनी थोडे फावटी उपाशी सोडिल्लें आसा. आमच्या घरांनी थोडे देवाची उतर आसा तशें आमी घरांनी उपयोग केल्ले आसा. आज मोगाच्या भवनान बेणीनो आज हांगासर म्हाका सांगूंक आसा इतलेंच. सांविशन पावल सभा ही सांविशन ताचो फातरून ताजें जिवीत तुमी वाचलां खंडीत आनी ताजें जिवीत आजकालचें न्ही. 1581 इस्वेंत जल्मल्लो हो, 1660 देवादीन जाल्लो, फ्रांसांत जल्मल्लो हो. ताका एक हुस्को दुबळ्यांचो, कश्टांतल्यांचो, पिडेत आसलेल्यांचो, गरजेवंताचो सगळ्यांचो ताका हुस्को आसलो. देखून माया मोगाचो एक धार्मीक स्त्रियांचो मेळ ताणें घडयल्लो आनी ह्या मेळा मारिफात जायतें बरेंपण ताणें केल्लें. आनी 1881 इस्वेंत जल्मल्लो ओझनाम आनी 1633 इस्वेंत माया मोगाचो दुवो मेळ ताणें आरंभ केल्लो विन्सेंट पावलान. फ्रेडरीक ओझनामान 1813 इस्वेंत जल्मल्लो हो आनी 1833 इस्वेंत विशन पावल हाणें माया मोगाच्यो भयणी म्हणून सेवा आसा केल्लो आसा न्ही. तोच मेळ ताणें घट केलो आनी ह्या मारिफा सर्वांनी सांगाता मेळोन आमी असल्यांक कुमोक करी जायी, मस्त कुमोक करी जायी. आनी तोच मेळाचो मूळ जावंक पावलो आज सांविशन पावल सभा. अशें आसतना आज आमी देवाक अर्घां दिवंक पावो. एक खंयचोय मेळ आज जिवाळ आसा जाल्यार तातूंत एक मेळ हो सांविशन पावल सभेचो. कारण इतलेंच, तांतूं स्वार्थ ना, निस्वार्थपण आसा. तांतूं गुटाची उंतिगे हेरांक दाखोवन कोंब वाजोवन कुमोक दिल्ली न्ही. तांणी जावन पयलें गुटाची उंतिगे, ताजे उपरांत हेरां तावन वताय तांणी काण घेवची. आनी अशें करून अती दुर्बळे कोण आसात एकल्याक बगल्या प्रमाणे न्ही, तांच्या मिटिंगांत घालन सोमा पळोवन तजवीज करून गरजेवंत कोण आसा ताजी कुमोक ताका दिवची कुमोक. आनी आज व्हरतो संतोश आमकां 25 वर्सां थावन इतल्या अपुरबायेन वाडोवन आयला तो मेळ खंडीत जावन देवाच्या त्या आदारान सांगतास फेडरीक ओझनाम आनी सांविशेंताच्या मजतीन आनी तुमच्या सर्व सहकारान. देखून आज आमी कितें करूं फावो, कितें करूं फावो, अंतकाळ लागीं येता, अंतकाळ लागीं येता म्हणून सांगून मंडवून करून बसचें गे आमी. मंडवून करचो न्ही, मंडो कर्स करचो. आमी कितें करी जायी, म्हज्या जिणेंत हांवें खालें करी जायी, कितें करी जायी.
आणि हे साविशन पावल सभेचे संदे एक विशेष एक काम हे करन आसा दुर्बळ्यांक गरमांची जावंक पुरो आनी हेर शिकपाक जावंक पुरो पिडेक जावंक पुरो गरजेवंतांक हेर रितीन गुमो करची आमी तांकांच राखचे म्हणना आमच्या घरा भोवरी आसात आनी ते आमी करनासा आनी करूंक ना जाल्यार आमी आनीक करूंक चान्स आसा सांपावलान सांगल्या बरी कोण काम करिना ताका उपाशी सोडा म्हणल्या बरी आमच्या थंय धन दिर्वे आसून आनी आमी कांय इल्लें हेरांक कुबो करचें आनी कांय करिना जाल्यार म्हज्या अंत्यकाळार म्हाका सर्गेचें राज कशें मेळचें देखून मोगाच्या भवनान बेणीनो आज उडास दवरया आमी हो एक धरतो संभ्रम म्हणल्या बरी 25 वर्सांचो हो संभ्रम साविशन पावल सभेच्या सांद्याचो सांगत आस आयचे वासापी आमकां त्याच दिशेन आमी करची तयाराय निमाणी आमच्या मोरणाक जावंक पुरो आमच्या निमाण्या घडयेक जावंक पुरो या आमच्या खंयच्याय कार्याक जावंक पुरो ती भोव बऱ्या रितीन आमी केली जाल्यार ती यशस्वी जाता देखून ही चिंता आयच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान मतीन दवरया हे कश्ट दोगदोणी हे सर्व मनशाक सुकल्ली ना आमकां सगळ्याक आसा हे नातले कोणी नात पूण ती आमी कशी स्विकार करता गे म्हणल्या विशयंत आनी आमकां देवाचें उतर एक त्राण आनी गटाय बोळ दिवचें जावन आसा तूं कितलेय कश्टांत आसो कितलेय नश्टार तूं आसय कितलेय पातकांत तूं आसय कितलेय तूं अन्याडीपणांत अनितीन तूं राव देवाचें उतर तुका आयिल्ल्या वेळार तुका नवी वाट देव दाखयता त्या वाटेक आमी चीत दिवंक आसा कान दिवंक आसा त्या प्रकार आमी चलोवंक आसा देखून असले येताना आमी गडबडचें न्ही आमच्या दीर्घ सोस्तिकाये वरवीं आमी सर्वेस्वर देवान दाखोवन दिल्ल्या वाटेन आमी चल्ल्यार आमी जिवीत जोडटले ही चिंतना मतीन दवरया आनी जेजू लागीं ह्या मिसा वेळार आमी मागया एकाच देवाक सतमानता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नांदिसच्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमानता देवाचो एकलोच पूत तो सर काळादी बापातान जल्मला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उपजल्लो करो देव तो देवातान जल्मला ताका रचूंक ना बापाच्या सैबाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशां बसत आनी आमचे सुरवले पसत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवंकार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार झुकलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला तांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुताता निपजला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार महिमा पावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र कातोलीक धर्मदुतावरीन स्थापिल्ले देव सदेक सतमानता पातकांच्या भुगसणे खातीर पवित्र स्नान सावन मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक
आणि ससनाच्या जिवितात विश्वास रावता. आमेन. देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप, आमकां तो राखता, सांबाळटा आनी चलयता. आमच्या गरजांनी आमकां तो पावता. तर त्या सर्गी बापाचेर बरवसून आमच्या पवित्र सभे पासत, आमच्या राष्ट्रा पासत, पिरगस कुटुंबा पासत, दुबळ्या धाकट्यां पासत आतां आमी मागया. सर्गींच्या बापा, क्रिस्तच्या मिसोवा खातीर आपणाक प्रत्येक तरान समर्पीत केल्ल्या आमचो पाप सैब लिवो सौदावो सर बिस्प यासक आनी धर्मीक भावा भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे राज खरेपणी स्थापीत करच्याक ताच्या वावराचेर तुजे आशिर्वाद लाभय म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नितळ मोनान आनी सेवेच्या मनोभावान लोकांची आनी तांची योजना मांडून हाड सर लोकांच्या बरेपणाक वावरूंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा, मागता आमी आमच्या सांविशन पाऊल संमेलना पासत सभेच्या घडणाऱ्यांची तशेंच आमच्या पात्रोन संतांची देख आमी जोडणं, दुबळ्या धाकट्यांच्या सेवेंत निरंतरी वावर कर, गरजेवंताक सदांच पावोवंक आमकां तुजी हातेरा कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, मागता आमी आमच्या उदार दानी पासत तांणी आपल्या उदार काळजान आनी त्यागाच्या स्पिरितान गरजेवंतांक कुमकन प्रोत्साह दिला आसता तांकां तुज्या दैवीक मोगान भर. तांच्या कुटुंबांक सदांच आशिर्वादा बरोवन येवन दीत म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, मागता आमी आमचो मोगाळ गवळी बाप अधिकमान अधिक दोतोर जेराल्ड आयसक लोब तशेंच साहा बेटोवणी केल्ल्या सर यासाका पासत तांच्या गवळीक वावरांत दादोसकाय मिसाव कामान संतोष आसून तांचो वावर आनी सेवा सुफळ कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, विविध तराच्या पिडेंत कश्ट संकश्टांत वळख जाल्ल्यांक, उतर प्रायंत कश्टांतल्यांक, दुबळेकायांत अडचल्ल्यांक तुज्या कृपेन नवें जिवीत लाभय. तांच्या कश्टांत तांकां सोंसणीकाय आनी घटाय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा, जिवीत तुवें आमकां दिल्ले वर्ते देणे जावन आसा. मागता आमी आज आमचो मोगाल विगार बाप मेल्विन डिसोजा पासत फाल्यां आपलो जल्मदीस आचरण करच्या ह्या सुवाळ्यार तांचेर आनी तांच्या मिसांव वावराचेर तुजे बेसांव घाल आनी तांणी आसी आमची बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाला बापा, आमच्या पिरगजीच्या दुरस्ती वावराक आदार आनी कुमक तशेंच दान दिल्ल्या सोमेस्तांक प्रत्येक जावन सर पिरगज लोकांक तुजे आशिर्वाद दी. तांणी पिरगजीताय दाखयल्ल्या उदार मनांक तांकां आनी तांच्या कुटुंबांक तुज्या दाराल बेसावांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. സ്വർഗസ്ഥനായ പിതാവേ, നമ്മുടെ ഇടവകയുടെ മരണപ്പെട്ട എല്ലാ കുടുംബാംഗങ്ങളെയും അങ്ങേക്ക് ഞങ്ങൾ സമർപ്പിക്കുന്നു. ഈ ഇടവകയിൽ അർപ്പിച്ച സേവനത്തിനും ഇടപെടലിനും അങ്ങയുടെ സ്വർഗരാജ്യം അവർക്ക് നൽകണമേ എന്ന് അങ്ങയോട് ഞങ്ങൾ പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमची कालतीम प्रार्थना देन तूं मानून घे. दिसा दीस पडत्या गरजांनी आमकां तूं पाव. आमचेर तशें आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आमी सगळ्यांनी एकामेकाच्या मोगांत आमची जिणी करसूंक आनी सांगाताच दुबळ्या धाकट्यांत तुका देखूंक आमकां पाव कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजू मरेपात. आमेन.
तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका ह्या पवित्र बलिदाना आया तुझे समोर बाबा तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका ह्या पवित्र बलिदाना घे बाबा घे उडो घे वाण घे आमचो वाण काळीचा भेटोवन दिता क्रिस्ता मासार कान बदन परता घे बाबा
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकरी महिमेक आमचे आनी अख्ख्या सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घे. भोवमोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजे करी भोग आमच्या काळसांनी वाडो आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवे. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो आनी तिसो आनी आमच्या पायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवी ससनाचे. आमच्या महिमेवान सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदाळबारां सांगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करस तूं पवित्र. सगळे तुजे रचना तुका वाकनता. कित्याक तुजे ताम जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंतेतान अस्तमते पर्यंत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काशा परसा तुन समयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्यात. तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर्तसो गोट परगटूया. सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभा, तुझे पुनर्जीवन आम्ही बदलता. तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आम्ही अंतरिता. बापा, आमचे सुरवणे पासत तुज्या पुतान सोंसल्या कश्टा मरणासो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवनपणासो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवे कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. बापा, तुका भेटयलेले सासणीक दान तो तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगिवंत ओंकार मरयेच्या तुज्या भगिवंत दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्षसाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता ते विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तेजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकराली हांव आमच्या भगवान बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता आनी समेस्त पवित्र सभेच्या गवळी आनी मनेरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावातांत आनी प्रतिमगांत थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींकी आनी तुज्या इश्टा खातीर ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशें सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मतीन धरून ताणेंच आमकां मागोवंक शिकयलें तें प्रार्थन भक्तीपणे आतां आमी मागया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझे कुशे सरगार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव, तशें आमची पातकां मोगस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायकी सुभागी.
प्रार्थुया. प्रीतीच्या बापा, या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला. हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोशना वरवीं आमच्याय काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया मरेपात. दयाकन बसा. आज जल्मदिवसाच्या रंगाच्यो सुमेस्थांक त्यांच्या जल्मदिवसाचे उल्हास पटयता. मग जनसा विशेन पावल सम्मेळाचो कुंबळा फिरगजेसो हांगासर तांचो उरपी उत्सव ह्या संदर्भात तांकां आमचे उल्हास आनी शुभाशय पटयता. सर सभेच्या संध्यांक पृथ्वीचो अध्यक्ष जॉन क्रास्तो सवे आमी तांकां परबी पटयता आनी सर बरें मागता. हाचे संभ्रम एकविसाचें बलिदान भेटोवन आमचे बसोत मागल्या आमच्या अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयजॅक लोबो बापांक उडपी दिसीचे गवळी बाप आमच्या आपोवणे मोगान स्विकार करून आमचे खातीर मागोवन मिसाचें बलिदान भेटयलां. हांगासरच हें आशिर्वादच्या हांगासर कुरीस आनीक आमी कितें दुरस्त केल्लें नव्यानच आमकां देवा घरांत देवाची स्तुती करच्या सोडी जागो जोडच्याक आराधनाक आमकां उपकारच्याक तांणी आशिर्वादीत केलां. बिकॉज कुटुंबा तर्फेन तांचो हांव उपकार बावुरतां. बहुर्तब्रेत उतरां आनी देवाच्या उतराचो नियाळ आमकां दिला. आमी खंडेजी सावन तकली ऊन करची गरज ना प्रकार तकली खर्च करून देवाचें उतार आमचे थंय जिरोवंक त्या उतरा प्रकार जियोवंक आमकां उलो दिला. मनादीक बाप आल्फ्रेड जे पिंटो कटील फिरगीचे विगार आनी आमचे आदले विगार तांचो ह्या वेळार हांव उपकार बावरतां. सांगतच सा पेटोवणी केल्ल्या सर याजकांक थंयसर पद आल्फ्रेड सवे आसा पद स्टँडींग आसता जॉन क्रॉस स्वभाव कारवार दिशी जावन ते हांगासर आयल्या तांचो आनी आमचे सहायक विगार आनी प्रस्तुत सिपांत मुखार वेचे मनादीक बाब सुरज लोबो आमचे विगार वार स्टॅनी पेरेरा भोवमनादीक स्टॅनी पेरेरा बाब बेळा फ्रिगेचे विगार पदमुल्लो संस्थेचो डिरेक्टर पद पौस्तीन लुकास लोबो आनी थंयसर आसात साविशेन बाउल सभेचो आत्मेक डिरेक्टर बाप प्लेवियन लोबो. हांगासर आसात आमचे फिरमोदे वाराड्याचे फिरमोदेचे विगार बाप हेराल्ड सवे हांगासर भविकाना फिरगेचे विगार आसात बाप क्लावडी सांगत आमचे आसात बाप संतोष आमच्या फिरगेजेचे वरकाडे फिरगेजेंत वस्ती साहेब विगार जावन शिकपान थंयसर कुमाव करचे आनी हांगासर आसात आमचे आदले विगार मनादीक बाप आल्बन रोड्रिगस नेरुडे फिरगेजीचे विगार तांचो याजकांचो हांव उपकार बावुरतां. तांकां तांचो वेळ आमचे खातीर क्रिस्तून आमचे खातीर मागला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. अल्तर सोबयल्या सर धर्म भयणीचो होली फॅमिली कॉन्व्हेंट सेंट जोसेफ कॉन्व्हेंट आनी सर फिरगजकारांचो उपकार बावुरतां. सुबेत रंगीत तरान गायन केलां आनी मागोवंक आमकां आदार दिला. गायन पंगडाचो अध्यक्षन दिप्ती डिसोजो सभेन सर पंगडाचो संगतस वसंतरान केलेल्या जक्सन क्रास्ता आनी बर्नार्ड मोंतेरो हांचो हांव उपकार बावुरतां. अल्तारीर सोंपतात आमचे अल्तार भुरगीं तांचो ह्या वेळार हांव उपकार बावुरतां. देवस्तुती चलोवन वेल्ल्या साविशेन पावल सभेच्या सौर संध्यांचो हांव उपकार बावुरतां. इगर्जे दुरस्ती वावरांत आदार दिल्ल्या फिरगस उपाध्यक्ष राज स्टीफन डिसोजा कार्यदर्शी लिडिया डिसोजा सरायगस संचालक बर्नार्ड मोंतेरो फिरगस आरती परिशद फिरगस गवळी परिशद सगळ्या फिरगस कुटुंबाचो आनी बाप सूरज लोबसो हांव उपकार बावुरतां. इगस दुरस्ते काम चलोवन वेल्ल्या कॉन्ट्रॅक्टर एडवर्ड डिसोजा वेल्डिंग कॉन्ट्रॅक्टर सुनील के हांगासर आल्तारीचें पेंटींग केल्लें आसात वेणुगोपाल आनी तेचे संगाती इलेक्ट्रिकल आनी प्लंबींग काम केल्लें सुनील पायस आनी तेचे संगाती पेंटींग काम केल्लें अनिल डिसोजा आनी संगाती CCTV घाल्ले गणेश आनी सर संगाती तांचो इगर्ज नितळाय केल्ल्या डेकोरेशन केल्ल्या सबयलेल्या वावर केल्ल्या सर फिरगस कुटुंबाच्या सन्यांचो सर वाड्यांच्या गोरकारांचो मुखेलपण तांणी घेतला. युवजनांचो भुरग्यांचो एका सुत्रान सगळ्या फिरगस कुटुंबाचो हांव उपकार बावुरतां. नव्या गवळीक परिशद हाच्या वाड्यांच्या प्रतिनिधीचें चुनावान ह्या हप्त्यांत म्हणजे येवच्या आयतारा
बघेवन कुर्सा वाड्यांत अण्णा मास्टानी यांच्या घरा सर वाड्या घरांनी हो दीस आम्हाला दवरूंक विनंती करता. ह्या हप्त्यांत ब्रेस्तार शुक्रार आनी शेनवारा हांगासर इगर्जेंत आसचो ना. आमच्या सैमानिका CBSE स्कॉलाच्या हायस्कूल भुरग्यांचे गोवा टूर आसले वरवीं भुरग्यां सांगाता आसतलो. ह्या हप्त्यांत शुक्रारा सांजेर हांगासर 6 वरार मीस आनी आराधन आसतलें. मनादीक बाप रॉकी फेर्नांडीस आमचे बेळा कॉलेजीचे प्रिंसिपल ते सोलोवन व्हरतले. तुमकां सुरवांक मोगाच्या पोवण दिता. मोगाच्यान काल आमच्या इस्कॉलाचे एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आनी सांगातच तुमी पळयता चिल्ड्रन्स प्ले पार्काचें उक्तावण आसा जंय आसलें. आमचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर लुसियस पावल सूज भलायकी बरी नासले वरवीं कालच्या दिसा ते फाटीं गेल्लें. ह्या हप्त्यांत मंगळारा सकाळीं 9:30 वरांक आमी सोलोवन व्हरतले. परत तुमकां सगळ्या बिरगस कुटुंबाक ह्या कार्याक मोगाचें पोवणें दिता. हांव थोड्या सुत्रांनी आमच्या दुरस्ती वावराक मान दिल्यांक एक मानाची वात दिवच्याक हांव आशेतां. गवळी बापांनी मुखार येवन इमानाची वात दिसी म्हणून हांव तुमचे लागीं उपकार मागतां. पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फिरगजेक बाप सुरजच्या व्हडा प्रेरणान म्हणयेत 2 लाख लागीं दान दिवन मायक सिस्टम घालूंक आमकां आदल्या वर्सा प्रेरण दिल्लें दान दिल्लें आसा दुबयतून मायकल डिसोजा तांचो ह्या वेळा उपकार वावरता. पूण लाग 3 लाख खर्च करून आमी सावंड सिस्टम नवें केलां आनी हाच्याक सोरीत पडलो खर्च आमच्या स्पिरगस कुटुंबाच्या एका दाणीन नांव सांगचें नांव नाका म्हळां ताणें दिता म्हळां तांचेर देवाचें आशिर्वाद मागता. सांगात तुमी बसता पळयता ते नीलार आमकां दान दिल्ले आसात. बिजय पिरगजी थावन बाप JB साल्डाना 8 दान इलार आनी देरेबल पिरगजी थावन 40 नीलार आमकां फोव जाल्ले बाप जोसेफ मार्टीस हांचो ह्या वेळार हांव उपकार वावरतां. आमच्या दुरस्ती वावराक आमकां आदार दिल्ले आसात. प्रोविन्शियल सुपेरियरांनी कुठाम प्रोविन्शियल सुपेरियर होली एंजल्स कॉन्वेंट बेळवेदरे 50,000 रुपये दिला. तांच्या तर्फेन होली फॅमिली कॉन्वेंटाच्या सुपेरियरान मुखार येवन मनाची वाद घेचे म्हणून विनंती करता. संगतस 25,000 आमकां दान दिलें. जयप्रकाश क्रास्तानी कुठाम सामोनिका वाडो, बेंजामीन डिसोज आनी कुठाम सामोनिका वाडो, मार्सेल क्रास्तानी कुठाम आंब्रोस वाडो आनी 20,000 लागीं दिल्ले आमकां. लिना रोड्रिगस आनी कुठाम बगेवंत कुर्सा वाडो. सांगातच 10,000 वंतीक आनी सडीत आमच्या वावराक दिल्लीं सर्वांची नांवां वाड्या प्रकार बसतात आनी मुखार येवन वेळ काडीन आसता मनाची वाद घेवची आसा. आंब्रोस वाडो, एंटनी जोसेफ क्रास्ता, बोनेविंचर क्रास्ता, पीटर क्रास्ता, तिमोथी सेलिन क्रास्ता, जोसेफ प्रिसिल्ला क्रास्ता, लूसी क्रास्ता, जेकब क्रास्ता, मिलियाना क्रास्ता, तिमोथी लीना क्रास्ता, कार्मेन जसिंता डिसोजा, मेरी डिसोजा नावोर, मार्सेल डिसोजा, लूकस डिसोजा, तिमोथी वीरा डिसोजा, मेरी डिसोजा सुरंबैल, विल्फ्रेड डिसोजा, वीना वलेरियन डिसोजा, पाउल PG, डेविड मंथेरो, हेरल्ड मंथेरो, रॉबर्ट मंथेरो, सुनीता मंथेरो, फ्रांसिस रेशमा डिसोजा, तेरेसा डिसोजा सुरंबैल, एनसिटा जेजुविटा क्रास्ता, रेजिना डिसोजा, बाबिना मर्लिन क्रास्ता, मोनिका डिसोजा. मोनिका वड्यातावन जेरोम पीटर क्रास्ता, जयप्रकाश क्रास्ता, मोंतीन क्रास्ता, थॉमस क्रास्ता, रीटा बेनेडिक्ट डिमेल्लो, फेबियन डिसोजा, सिल्वेस्टर डिसोजा, मार्सेलिन डिसोजा, कार्मेन डिसोजा, आल्बर्ट डिसोजा, कीर्ति जोसेफ डिसोजा, आल्फ्रेड वलेरियन डिसोजा, जॉन क्रास्ता, पुलास डिसोजा, जर्मन पीटर डिसोजा, जेराल्ड डिसोजा, मेरिसन, विक्टर स्टॅनिस्लस मचादो, लीना फेर्नांडिस, विक्टर जॉन मंथेरो, जोसेफिन क्रास्ता, अगस्टिन बर्नार्ड मंथेरो, वलेरियन मंथेरो, पौस्तिन मार्ता, थॉमस रोड्रिगस. संगतस बगेन कुर्सा वाड्यातावन अण्णम्मा स्टॅनी, एडवर्ड क्रास्ता, सजीवन क्रास्ता, जेराल्ड क्रास्ता, आबिल प्रकाश डिसोजा, थॉमस डिसोजा, तेरेस डिसोजा, मेरी जेकब डिसोजा, हिलारी डिसोजा, शांति पडला, डेनियल डिसोजा, शांति पडला, एवरेस्ट क्रास्ता, लूसी डिसोजा, क्रिस्टिन डिसोजा, फ्रांसिस रोजलिन डिसोजा, जोसेफ मैक्सिम डिसोजा, प्रकाश डिसोजा, मोंतु फ्रांसिस डिसोजा, डेनियल डिसोजा, शिट्टीगद्दे, काश्मीर डिसोजा, सिसिलिया डिसोजा, मिलियाना डिसोजा, जॉन बैप्टिस्ट क्रास्ता, अनिल लुविस, कार्मेन ब्रिजित मचादो, हिलरी मंथेरो, अगस्टिन किरण मंथेरो, मेरी रोड्रिगस, मौरिस लोबो, लेनोरा पेरेरा, फिलिप रोड्रिगस, लॉरेंस रोड्रिगस, स्टैनी रोड्रिगस, सेबेस्टियन रोड्रिगस, जॉन डिसोजा, रॉबर्ट क्रास्ता, जकाराया फर्नांडिस,
मेरी डिसोजा शेट्टी गद्दे प्रज्वल डिसोजा आणि जर तर कोणाची नावां चुकून गेल्यानंतर दया करून तुम्ही येऊन इमानाची वात स्वीकार करच्याक तुमचे लागी विनंती करता. या वेळार हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गवळी बापांक पिरगस कुटुंबाच्या नांवें गवळी बापान एक बरी बरदेस रावंक विनंती करता. पिरगस कुटुंबाच्या नांवें आमचो उपकार आठोवन पुलांचो बुक्को पिरगस उपाध्यक्ष राजू स्टिफन डिसोजान गवळी बापांक दिसे म्हणून हांव विनंती करता. कालेत दिल्या उपरांत केदारा इगर्जे भितर मान स्वीकार करना दयाकर मुखसिया मागीर करया. देव बरें करूं. उबे रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. हात जोन तकली बगावन रोवया. सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतले निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. सराना तसलो आनंद तुमकां पावसोवच्याक तुमची काळजां आपल्या उतरांक तो आयतें करूं. कितें बरें आनी सारकें तें समजोन आमच्या बापाच्या कुशे प्रमाणे चलोंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोंक तुमकां पावोसाव. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सवे सदां आसूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची उपकार. निमाणे गीत सलेन्स सर लोकांनी तुमी थंयसर तण पिवान स्वीकार करून कार्याक तयार जमचे. ह्या वेळार निमाणे गीत करता आसतना सर ह्या सकाळी अल्तार भुरग्यांनी हांगा सांगातच साविशन बावल सभेच्या संदांनी भायर फोटी करून थंयसर मुखार तयार रावचे एक ग्रूप तस्विरे खातीर. सामोनिका विनातिक भगीन कुर्साचे कुर्वेन एवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.
मोगाचें विनंती आसा सभा हॉलाच्या भायर आशिल्ल्या समेस्तांनी थंड पिवान स्वीकार केल्लेंच सभा हॉलाच्या भितर बसका स्वीकार करूंक विनंती आसा समेस्तांनी सभा हॉलाच्या भितर आसली बसका स्वीकार करूंक. दयका नायकात आईच्या ह्या कार्यक्रमाक वेदी कार्यक्रमाक हजाराचे सर गांड्या व्यक्ती दया करून हांगासर मुखल्या सभेंत हांगा इगर्जीच्या मुखल्या कुशीन दया करून लायनीर रावा वेळ पाड करनासतना मुखार रावचे म्हणून सांगून विनंती आसा. पर्वत दोळ्यांक नाजूक पूण ह्या पर्वतार चडताच कळटा ताची वावट आनी पर्वताच्या सोबायेचें मोल. ह्या संवसारी जिवचो हर एक मनीस आपल्या मतीन बांदता स्वप्नाचे रावळेर आनी थोडे ते रावळेर कार्यांत बांदून संतोषाच्या जिविताचे वांटेले जातात. पूण हेर थोडे आपल्या अर्थीक परिस्थितीक लागून सलवतात आनी जिवीत जाता दुखां सागूर. असल्या गरजेवंताची दुखां पुसूंक हाताक हात मेळोवन तांच्या गरजांक खांत मारून तांकांय समाजेंत सकाळां सारकी जावन जियोवच्याक आदार दिवचो कांयच प्रतिफळ आशा नासतना रुपीत करचो एक संघ जावन आसा सांव विशेन पावल सभा. आज ह्या एकवटीत तशेंच मोगा माईपासाच्या सांव विशेन पावल सभेन
आपल्या सेवेची सुफळ तशेंच लोकां मोगाळ 25 वर्सां संपयल्यांत म्हूण सांगूंक भोव व्हरतो अभिमान भोगता. मात्र न्हय, ह्या संघाच्या समेस्त सांद्यांक उल्हास पाटून पात्रोन सा विशेन पावलाची आशिर्वादां मागून तुमच्या समेस्तांच्या बेसावान हे सोबीत कार्याची सुरवात करता. आतां हांव आपोवणें दितां मॉर्निंग स्टार ब्रास बँड विजयार्का, बँडकार जावन आसच्या पास्कल मोंतेरो आनी पंगड बँडाद्वारी आमच्या ह्या कार्याच्या गण्य व्यक्तींक स्वागत करच्यात. आमी सर्वांनी उबी रावून तांकां स्वागत करचें. मोगाचनो ह्या संदर्भी आमी आमचेर आनी आयच्या कार्याचेर आशिर्वाद मागून घेवया. आतां हांव आमच्या फिरगजेच्या भुरग्यांक मुखार येवन देवाचें बेसांव एक प्रार्थन नृत्यद्वारी मागोवंक उलो दिता. ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸವಿನೆನಪಲಿ
भोव बऱ्या रितीन मागण्या नृत्याद्वारे देवाचे हजारपण वळखूंक आनी ताची बेसांवां मागूंक आदार दिल्ल्या भुरग्यांक देव बरें करूं. तशेंच ह्या भुरग्यांक तरबेती दिल्ल्या सीमा डिसौजा आनी सांगात दिल्ल्या भयण डेझी तुमकां देव बरें करूं. मिशन पावल संमेलनाचो रुप्योत्सव संभ्रमच्या ह्या वक्ता वेदी कार्याक आमी आयती आसा. आयच्या ह्या कार्याचे अध्यक्षस्थान अलंकृत करतात उडुपी DSCचे मोगाळ गवळी बाब अदीक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयसक लोबो, कासारगोड वाराड्याचे विगारवार भोव मानादीक बाब स्टॅनी पिरेरा, तशेंच फादामुल्ला संस्थेचे डायरेक्टर जावन आसचे मानादीक बाब पाउस्तीन लुकास लोबो, SVP केंद्रीय समिती मंगळूर अत्मीक सलाहदार मानादीक बाब फ्लेवियन लोबो, SVP कुंबळा संमेलन स्थापक करता आसतना कुंबळा सा मोनिका फिरगजेचे विगार जावन तशेंच प्रस्तुत कटील फिरगजेचे विगार मानादीक बाब आल्फ्रेड पिंटो, कुंबळा फिरगजेचे विगार मानादीक बाब मेल्विन डिसोजा, MCC बँकाचे चेअरमॅन मानेस्त अनिल लोबो, SVP केंद्रीय समिती मंगळूरचे अध्यक्ष भाव जो कुवेल्यो, उपाध्यक्ष बहीण प्रीता लोबो, SVP प्रादेशिक समितीचो अध्यक्ष भाव डॉल्फी डिसोजा, होली फॅमिली कॉवेंताची सुपिरियर सिस्टर जेसिंता सल्डाना, सान जोसेफ कॉवेंताची सुपिरियर सिस्टर मारी जोसेफ, कुंबळा फिरगजेचे उपाध्यक्ष मानेस्त राजू स्टीफन डिसोजा, कार्यदर्शी मानेस्तीन लिडिया डिसोजा, गवळी परिषदेच्या आयोगाचो संचालक मानेस्त अगस्टिन बर्नार्ड मोंतेरो, SVP कुंबळा संमेलनाचो अध्यक्ष भाव जॉन क्रास्ता, कार्यदर्शी बहीण रोसलिन क्रास्ता हांकां सर्वांक SVP कुंबळा संमेलनाचो अध्यक्ष भाव जॉन क्रास्ता आनी वेदीक आपूण हाडूंक विनंती करता. सर ताळ्यांच्या आवाजान मानाच्या व्यक्तींक धैर्यान तांकां स्वागत करया. वोडताक सोबाय फुलांचें जड तर वाटसुऱ्याक आकर्शीत करता ह्या फुलांचो स्वाद. प्रतवेर सोबची उदकारा सागोर तर थडीर चलतल्यांक आकर्शीत करता सागोरांतलें उंचांबळ लार. आयच्या ह्या सोबीत सुंदर संजेर म्हाका वर्त संतोष भोगता आमच्या मानाच्या तशेंच घनाच्या व्यक्तींक आनी तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत मागोवंक आयच्या ह्या कार्याक. आतां हांव मुखार आपयतां कुंबळा फिरगज कुटुंबाचो वडील मानादीक बाब मेल्विन डिसोजा ह्या वेदीर सोबच्या सैर्यांक स्वागत करच्याक. देव बरी सांज तुमकां सुमेस्तांक मागता. मोगचोनो फ्रेडरिक ओसानाम आनी साविशेन पावल हांच्या मरीफात कुंबळा संमेलन आज 25 वर्सांचो रुप्योत्सव आचरण करता. 2000 इसवेंतावन 2025 इसवे पर्यंत हांचे पैन कंडे सावन आज बंगाराच्या अक्षरांनी बरोवंक पडला आनी ह्या मरीफात कुंबळांत आज नवाल घडला. ह्या आयच्या सुबेत कार्याक मोगाचो निमानाचो येवकार तुमकां सुमेस्तांक मागच्याक हांव फिरगज कुटुंबाचो वडील जावन संतोष पावता. जेजूच्या मोवाळ काळजाचे 25 वा 26 वर्सां गवळी जावन शिवमोगा आनी उडपी DSCक कीर्त हाडले. भावार्थाच्या सेवेची आनी मोगाची जिणी जियोंक सबारांक प्रेरण दिल्ले. 25 वर्सां आदीं
कुंबळा फिरगजेचे ते गाळ गवळी जावन आसले आनी हांगासर ते आसता देवाळ हांगासर नव्यान तसो वावर करच्याक प्रयत्न केल्ले अशें की पयलें 1986 ते बद्यार आसले आनी ह्या वेळार थंयसर नवें देवाळ उबारन लोकांक स्वभावार्थ गट करन त्या लोकांक एकवटीत केल्ले मात नाही बापा जुवांव देवादीन बापा जुवांव पावल दुसरो मंगळाराक येता आसतना त्या विरगज कुटुंबाक सांगाता घेवन थंयसर वेल्ली कीर्त तांची आमच्या मोगाळ आपोवण्याक हांगासर संतोशान ह्या संभ्रमांत वांटेली गेमच्याक सांगतस आयच्या संभ्रमाचें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवन अध्यक्ष संस्थान सोबयतात अदीक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो उडपी देसीचे धर्माध्यक्ष गवळी बाप पुढच्या नोव्हेंबर 12 तारखेर बुधवारा दिसा ताणें आपलो 70 आनी 76 जल्मा दीस आचारान केला ह्या आमच्या मोगाळ गवळ्याक फिरगज कुटुंबाच्या नांवे आयच्या कार्याचें अध्यक्षपण ताणें घेतला आसता तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवे फिरगज कुटुंबाच्या नांवे आनी संविशन पावल सभेच्या नांवे घनासो मानासो अदीक मोगाळ स्वागत हांव मागता हांव विनंती करता आयच्या कार्याचो कार बरें जावन आसो भाऊ जॉन क्रास्ता मुखार येवन बिस्पांक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें कासरगोड वारडेचे विगार वार आनी बेळा फिरगजेचे विगार फाटल्या 4.5 वर्सां जावन कासरगोड वारड्यांत जीव भरिल्ले व्यक्ती वारड्याक मात न्ही वारड्याच्या सूर्य साकांक मोगान सांबाळचे एकवटीत दवरचे आमच्या हर एका गरजांक स्पंदन करचे मोगाळ व्यक्ती फिरगेजेच्या आनी वारड्याच्या हर एका गरजांक आनी हर एका काही समस्या आसा तर तांचो वेळ दिवन ते परिहार करच्याक मात न्ही मोगान ते सगळे परिहार करच्याक तयार आसचे आमचे मोगाळ विगार वार भोवमानादीक बाप स्टॅनी पेरेरा बाप आयच्या ह्या कार्याक मोगासो निमानासो तुमकां येवकार मागता विनंती करता भाऊ रॉबर्ट डिसोजान मुखार येवन फादर स्टॅनीक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्याक मुल्लस आस्पत्रेचो डिरेक्टर भोवमानादीक बाप फौस्तीन लुकास लोबो देसीच्या गवळी कार्यदिसो कार्याचे ह्या सहकार्य योजनेचे संयोजक जावन एक दिशा दाखयल्ली कीर्त तांची सबार संस्थ्यांक मुखेलपण घेवन प्रस्तुत पद मुल्लस आस्पत्रेक लोकां मकाळ सांगात दिवन उसलें आडळचे सोलोवन मार्गदर्शन दिवच्याक आनी थंयसर नवें संवाडूंक आपलें सुंकान हातीन धरले आसात अदी मनादेक बाप फौस्तीन लुकास लोबो आमच्या आपोवण्याक मोगान स्विकार जोनाच्या कार्याचे मुखेल सैरे जावन ते हांगासर सोंपतात तांकां घनासो आनी मानासो ह्या कार्याक हांव स्वागत म्हणटा विनंती करता बहीण क्रिस्तीन क्रास्ता मुखार येवन फादर फौस्तीनाक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें गवळी आपल्या शेळयांक वळखतात मात्र न्ही तांच्या गरजांक पावतात आमचे आदले विगार मनादीक बाप आल्फ्रेड पिंटो कुंबळांत सामोनिका इस्कॉल तुमी आज पळयता तर CBSE इस्कॉल जावन परिवर्तन जालां तर आज ताका ते खारान जावन आसा आनी मुखेलपण घेतिल्लें जावन आसा कुंबळा फिरगजेच्या आनी इस्कॉलाच्या भावार्थ वाडोवच्याक ताणें मुखेलपण घेतलें आसा सबारांक तांच्या पांयांनी उबे रावंक आनी वावर करूंक शिकयल्ले आसात सबारांच्या गरजांक पावल्ले अत्मेक आनी लौकीक गरजांक तितलें मात न्ही फिरगजेचे तशेंच कासरगोड वाराड्याच्या जायत्या जाणांक कळ्यांच्या कृशी मुखांत्र जिवनांश हाडोवंक सांगतास जिविताचें क्रम सुदरावंक प्रेरण दिल्लें मल्लिगे पाद्री आपणून नांव हाडलें तितलें मात न्ही ते रुजाय फिरगजे नासतना जायतो आदार आमच्या वाराड्याक सांगतास देसीच्या थोड्या फिरगज्यांक दिला आमच्या फिरगज कुटुंबाक आदल्या वर्सा रोजाय फिरगजे थावन 10 लाख आमकां डेपोसीट दिवन आमच्या फिरगजेक आदार जोडच्या की ताणें क्रम घेतलें संतोशान आमकां आदार दिल्लो आसा ते आमचे थावन पयस आसल्यार दुसऱ्या फिरगजेन सेवा दिवन आसा जाल्यार
हांगासर तांकां व्हड अभिमान आनी मोग आयच्या ह्या कार्याक सांगात आमकां मोग दिवन कार्याची मुखेल सैरी जावन हांगासर सोंपतात मनादीक बाप आल्फ्रेड जे पिंटो मोगाळ आसाक बापोनो तुमकां मनासो आनी गनासो मोगाळ येवकार मागता स्वागत म्हणटा. हांव विनंती करता भाव रॉबर्ट मोंतेरो तुमी मुखार येवन फादर आल्फ्रेडाक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्याक. 26 पाऊल संमेलन उत्मेक रितीन बळादीक करच्याक आदार दिवन तांच्या सेवेच्या अनेक सर्वरितीच्या वावरांत आदार अनेक पाठिंबो दिवचे आसात तांचे उत्मेक दिरोक्तेर मनादीक बाप प्लेवियन लोबो काल साद्या स्वभावाचे कलत्या चिंतपाचे हांगासर प्रस्तुत उत्मेक दिरोक्तर जावन दीस जयंत ते सेवा दिवन आनी मार्गदर्शन दिवन आसात. आयच्या कार्याक ते हांगासर मुखेल सोयरी जावन आसात तांकांय मोगासो आनी मनासो हार्दिक येवकार मागता. विनंती करता भाव रोनाल्ड डिसोजा मुखार येवन फादर फ्लेवियनाक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्या. फाटल्या 1.5 वर्सां जावन आमच्या फिरगजेंत सहायक विगार जावन प्रस्तुत MSc शिकपांत बदा मल्लार्स देराळ्या कट्टे संस्थांत रावन मंगळूर युनिव्हर्सिटींत MSc पदवी शिकाप मुखार व्हरतात आमचे सहायक विगार मनादीक बाप सूरज जोसेफ लोबो. तांकां पर्यांसर एग्जाम आसले वरवीं आनी शिकाप आसले वरवीं आज रावोंक साथ दिना म्हणून ताणें सांगलें आसा. पूण आज हांगासर तुमी फाटल्या 1.5 वर्सांनी हांवें थंयसर मुखेलपण घेवन काम केलां तर जावं बरो इस्कॉलाची एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आनी थंयसर फाटलें चिल्ड्रन्स प्ले पार्क आनी इगर्जेची आज दुरस्ती जाल्या तर मूळ उखारान बाप सूरज लोबो जायते म्हाका प्रेरण दिवन जाय पदार आमकां आमच्या विरगजेक असलें जायजे म्हणलें चिंताप आटयल्लें आनी म्हाका पाठिंबो दिल्ले आनी मुखार सोरूंक सांगातच दिल्ले जावन आसात ते असते नान तरी तांच्या मनाक मोगाक हांव अभिमान पावता. विरगज कुटुंबाच्या नांवीं तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे नांव तरी तांकां ह्या संदर्भार मनास मोगासो हार्दिक येवकार मागता. क्रिस्ती लोकांचे बरेपणा खातीर वावर दिवचे लोकांची अर्थीक परिस्थिती सुदरोवंक आसचें आमचें मंगळूरकारांचें बँक म्हळ्यार MCC बँक. हाच्या दुसऱ्या अवधेक मुखेलपण घेवन बळिश्ट तरान MCC बँकाक दिशा दिवचे मुखेलपण घेवचे आनी प्रत्येक जावन कश्टदल्यांक दुबळ्यांक आदार दिवचे आसात. ह्या बँकाचे चेअरमॅन अनिल लोबो ह्या कार्याचे मानाचे सैरे जावन ते हांगासर सोंपतात. तांकां तुमच्या सुमेस्तंच्या नांवे ह्या कार्याक मोगासो आनी मानासो हार्दिक येवकार मागता. विनंती करता भाव कीर्ती डिसोजा मुखार येवन मानेस्त अनिल लोबोक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्या. 26 पाऊल संमेलन आज दिवसाचे अंतर पर जळटा तर हाका दोगां प्रमुख व्यक्ती कारण आनी ती दोगांय आमच्या वेदीर सोंपतात. तांची निस्वार्थ सेवा बरें मोन पेडेस्तांतय गरजेवंतांतय तांकां आसूत हुस्को ह्या मुखांत्र निस्वार्थी तरान पेल्याक देख सोंवचे बरी आपुणूच म्हणले बरी स्व मुखेलपण घेवन सेवा दिवची गरजेवंतांक पावची जावन आसात. भाऊ जो कुवेल्लो DSCच्या 26 पाऊल संमेलनाचो अध्यक्ष तशेंच भयण प्रिता लोबो उपाध्यक्षन जायतो गांवांत ती बाद्याची वळखता देखा जायतो वावर ती करतात. ह्या मरेफात आज DSCचेर मंथार 26 पाऊल संमेलन परजळचें ताची कीर्त उजवाडांचें प्रत्येक जावन कांयच आशय नासतना प्रतिफळ आशय नासतना कांयच बरेपणाक लब्ध नासतना निस्वार्थ सेवा दिवच्याक मुखेलपण घेवची आसात. तांकां ह्या कार्याक मोगासो मानासो हार्दिक येवकार मागता. विनंती करता भाव थॉमस रॉड्रिगस मुखार येवन भाव जो कोयलो हांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्याक. विनंती करता भाव अनिल लुईस आनी मुखार येवन भयण प्रिताक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्या. कुंबळा फिरगेजीचे उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्ले प्रस्तुत कासरगोड वाराडो 26 पाऊल संमेलन हाचे वाराड्याचे अध्यक्ष स्थान सोबोवन आसात आनी जायतो वावरी गरजेन तशेंच 26 पाऊल सभेंत जावच्याक प्रेरण दिल्ले आसात. मानेस्त डॉल्फी डिसोजा तांकां ह्या कार्याक मोगासो आनी मानासो येवकार मागता. विनंती करता भाव संदीप क्रास्ता तुमी मुखार येवन भाव डॉल्फी हांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्याक.
मोवाळ उतरांची काळजांची व्यक्ती धार्मिक जिवितांत सबार वर्सांचो वावर प्रस्तुत ओली फॅमिली खवेंतांत मुखेलपण आनी ओली फॅमिली इस्कॉलाचें मुखेलपण तिचें उणें उलोवचें पूण गुरपीत तरान वावर करचें सेवा दिवचें कुमक करची सिस्टर जसिंता सल्डाना ओली फॅमिली कवेंताची सुपिरियर ह्या कार्यांत तुमकां मोगासो आनी मानासो हार्दिक येवकार मागता. विनंती करता बहीण जुलियाना सल्डाना आनी मुखार येवन सिस्टर जसिंताक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें. A loving person who took recent charge of the St. Joseph and convent, a simple personality, very hard-working, and always has a concern for others. Sister Mary Joseph, Superior of St. Joseph and Convent, we welcome you heartily, dear sister. हांव विनंती करता बहीण डेझी MF तुम्ही मुखार येवन सिस्टर मेरी हांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें. फाटल्या 3 वर्सां जावन विर्गस गवळीक परिशदेचें मुखेलपण घेवन विर्गेच्या खंयच्याय गरजांक सदांच पाठिंबो दिवचें आनी म्हाका लागशिल्ल्यान आदार दिवचे वावरांत कुमक करचें आनी फिरगेच्या दुरस्ती वावराचें जायते वावराक ताणें मुखेलपण घेतलें आनी म्हाका प्रेरण दिल्ले आसात मानेस राजू स्टिफन डिसोजा फिरगस गवळीक परिशदेचे उपाध्यक्ष तुमकां गनासो आनी मानासो मोगाळ येवकार मागता. विनंती करता बहीण सेलीन मोंतेरो हांणी मुखार येवन मानेस राजू स्टिफनाक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें. एक फिरगस जिवाळ आसूंक जाय तर तसो वावळ जिवाळ दवरची एक कार्यदर्शी गाका गरज हें काम आमची फिरगस गवळीक परिशदेची कार्यदर्शी मानेस्तेन लिडिया डिसोजा आमची मोगाळ लिडिया टिचर आसत्या मुखामळान पुरासायन दाखयनासतना खंयच्याय वेळार तूं वावर करूंक तयार. मोगाळ लिडिया बाय तुमकांय ह्या कार्याक मोगासो आनी मानासो येवकार मागता. विनंती आसा बहीण कार्मेन डिसोजा मुखार येवन बहीण लिडिया हांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें. फिरगस बांदून हाडच्या वावरांत सांगात दिवचे आनी हर एका फिरगसीच्या चट वाटेकेंत भाग घेवचे गायना मुखांतर देवा करसूंच्याक प्रवीण आनी मुखार आसचे शिकपा शेतांत AEO जावन सेवा दिवचे प्रस्तुत सर आयोगाचे संचालक जावन सेवा दिवचे मानेस अगस्तीन बर्नड मोंतेरो तुमकांय आयच्या कार्याक मोगासो आनी मानासो हार्दिक येवकार मागता. विनंती करता भाऊ अनिल क्रास्ता हांणी मुखार येवन भाऊ अगस्टीन बर्नाडाक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें. खंयचोय संस्थो जिवाळ आसा तर त्या संस्थेची सर कार्य थंयसर बरोवन घालची आनी ती लोकांक मुखार करची काम एका कार्यदर्शीचें. प्रस्तुत 26 पाऊल संमेलन कुंबळा हाची कार्यदर्शी जावन रोजलिन डिसोजा ती सेवा दिवन आसा. आयच्या ह्या संभ्रमाक तुमकांय मोगासो आनी मानासो हार्दिक येवकार मागता. विनंती आसा बहीण सौम्या अल्वारेस तुमी मुखार येवन बहीण रोजलिन डिसोजा हांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें. आयच्या कार्याचे कारभारी गणाचे स्थान घेतले मानेस जॉन क्रास्ता. फाटल्या 1.5 वर्सांनी हांव हांगासर विगार जावन आसता 26 पाऊल सभेचें मुखेलपण घडोवन आज नवाल घडलांतर ताका कारण तो जिबले वर्साचें आचरण विविध कार्य रुथा करून जिबले वर्स उगडास अमार उरच्याक 8 म्हयन्या आदीं जागो घेवन 2 घरां गरजेवंतां खातीर उबारलेली कीर्त आनी ह्या वावराची जबाबदारी घेतलेली शाती तांची. जायत्यो राती न्हीद नासता भलायकी बिगडल्यार आस्पत्रे वचून वकात घेवन फाटीं येवन विशव नासता म्हणले बरें 26 पाऊल संमेलनाचो वावर आपल्याच कुटुंबाचो वावर म्हणल्यार रुपान घेतले. जुबले वर्साची सर योजना पंथाक पावोवंक वावुरलेले आनी आयच्या कारभाराच्या सगळ्या कार्याचे कारभारी मोवाळ आनी मैपाशी काळजाचे जावन आसात मानेस्त जॉन क्रास्ता. तुमकां ह्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन हांगासर आसलेल्या सर 26 पाऊल सभेच्या संमेलनाच्या सोन्या तर्फेन गनासो आनी मानासो हार्दिक येवकार मागता. विनंती करता भाऊ काश्मीर क्रास्ता हांणी मुखार येवन भाऊ जॉन क्रास्ताक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें. हांगासर आमच्या पोवण्यांत वांटो घेवन
आमच्या आपोवणी स्वीकार करून मोगाळ ह्या कार्यांत वांटेली जाल्ली सर याजक भावांचो धर्म भयण्यांचो फिरगसकारांचो स्वाविचेंद सम्मेलन देशी थावन वाराड्या थावन फिरगस कुटुंबा थावन भाग घेतलेल्या सौर सन्यांचो तांच्या आदारी कुटुंबांचो तांच्या प्रतिपात्रांचो मोगाच्यांचो कुटुंबादारांचो सैरे धैर्यांचो ह्या कार्यांत भाग घेतलेल्या सगळ्या फिरगस कुटुंबादारांचो आनी हांगासर आसलेल्या तुमकां सोमेस्तांचो उपकार भावता आसतना तुमकां सोमेस्तांक ह्या कार्याक घनासो निमानासो हार्दिक येवकार मागता. सोमेस्तांक स्वागत सुस्वागत. स्वागत मागल्या मनादीक बाप मेल्विन डिसोजा तुमकां मानासो आनी मोगासो येवकार मागता. विनंती करता भाव रिचर्ड तुमी मुखार येवन बाप मेल्विन डिसोजा हांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करच्याक. सूर्यो आकाशार परजळता तर दीस नांतर रात, संद्र परजळता तर उसवाड नांतर काळोख, शिकाप गिन्यान वाडटा तर जानवाय नांतर तो नेणारी केदनाय. फाटल्या 25 वर्सांनी आमच्या 6 विशेन पावल सभा जावन आसा गरजेवंताच्या वांट्याचे नेकेत्र आनी तांच्या मुखामळार हाडलां तांणी समाधानाचो प्रकाश. आनी आतां हांव जावं ह्या कार्याचो उक्तावण संकेत हांव उलो दितां वेदीर अध्यक्ष स्थानार सोपच्या अदीक मानादीक दोतोर जेरल्ड आयसक लोबो तशेंच हेर मानाच्या व्यक्तींनी दिवो पेटोवन सहकार दिवच्याक. देव बरें करूं गवळी बापानो तशेंच सहकार दिल्ल्या मानाच्या व्यक्तींक. फाटल्या 25 वर्सांनी SVP कुंबळा संमेलनांत सभार बरेपण तशेंच गरजेवंतांक पावन तांकां सहकार आनी पाठिंबो दिला. फाटल्या 25 वर्सांची दिश्ट गेली तर जायतें बरेपण पळोवंक मेळटा. ह्या बरेपणाची झळक घेवन आमचे मुखार मटवी वर्दी वसोवंक आपयता भयण रोझलिन डिसोजा. मोगाळ गवळी बापानो, वेदिरासच्या मानेस्तानो, मानाच्या सैऱ्यानो, मोगाच्या फिरगजकारानो आनी हाजरासच्या सर सैरा धैर्यानो तुमकां म्हजे मोगाचे प्रणाम. आमच्या कुंबळा संमेलनाचे रुप्योत्सव आचेसूनच्या ह्या सुवाळ्यार आमच्या कार्य चटवटकांची संक्षिप्त वर्दी तुमच्या मुखार दवरूंक हांव अपेक्षितां. आमची सभा 6 सेंट पॉल सभा एक आंतरराष्ट्रीय कॅथोलिक संस्थो 1833 इसवेन फेडरिक वोसनामान फ्रांसांत आरंभ केल्ली. ताणें माया मोगा खातीर नांवाडिल्ल्या सान पावलाक आमच्या सभेचो पात्रोन म्हणून घेतलो. आमच्या पेरगजीन सान पावल सभा 6 पावल सभा 2000 इसवेच्या सप्टेंबर 10 तारखेर प्रारंभ जाल्ली. तवळ बाब आल्फ्रेड जे पिंटो आमच्या फिरगजीचे विगार जावन आशिल्ले. तांच्या अनुमतीन केंद्रीय समितीचे भाव गिल्बर्ट पिंटोन हांगासर येवन कुंबळा संमेलन प्रारंभ केलें. उत्तरप्राय निमती भाव गिल्बर्ट पिंटो आतां सभेत निवृत्त जाल्यात. तांणी दिल्ल्या निस्वार्थ सेवेक कुंबळा संमेलन सदांच तांकां आभारी जावन आसतली.
आनी तांचे खातीर आमी सदांच मागतेल्या देव तांकां दाराळ आशिर्वादांनी भरूं, तांकां जाय आसची कुडी आत्म्याची भलायकी फावो करून दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागता. स्थापक अध्यक्ष जावन भाव थॉमस क्रास्ता, उपाध्यक्ष जावन देवादीन भाव आयसॅक डिसोजा सिरियल डिसोजा, कार्यदर्शी जावन भाव चंद्रकांत डिसोजा, खजनदार जावन भाव तिमोती डिसोजा, हुद्देदार जावन सेवा दिली. सुमार 20 जण सांध्यासवे ही सभा आराम जाली. सुरवीर विशेन पॉल सभेचे सांध्यासंगी फिरगस कुटुंबाचे इतर संध्यांक सांगाता घेवन तुळू क्रिस्तांव भावंडांक पोसकी करून घेतलें. तशेंच तांच्या पैकी 2 कुटुंबांक तांच्या गरजेक पावोवन केंद्रीक आनी कुंबळा संमेलन सांगाता मेळोवन मूळ गरजो तिरसूंचे शौचालय बांदून दिलें. तशेंच तांच्या आत्मीय गरजे पासत आनी सांगाता हाडच्याक 6 मिलन मांडून हाडलें. तांकांच म्हणून प्रत्येक मीस भेटोवची वेवस्था केली. फिरगजेच्या दुबळ्या कुटुंबाच्या गरजे पासत शौचालय बांदच्याक अर्थीक कुमक दिल्या. तशेंच शिकच्या भुरग्यांक तांच्या इस्कॉलाचे फीज भरचे, तांच्या पैणाच्या खर्चाक कुमक दिवन तांच्या दिसपट्ट्या गरजांक पावल्या. तुळू क्रिस्तांव भावंडांच्या आर्थीक उदरगतीक मल्लिकी कृषी विशांत तरबेती दिवन अभिवृद्धी जावंक हर प्रयत्न केला. इगर्जे वाठारांत सुमार 100 कळ्या झाडां लावून तुळू क्रिस्तांव भावंडांक आर्थीक रितीन सुदृढ केला. तुळू क्रिस्तांव भयणीक सरकारी कामांत उत्तेजन दिवन ताका काम मेळाचे प्रयत्न केला. फिरगजेच्या एका एकसुऱ्या भावाक आश्रमाक पावोवन ताच्या जिणयेन भरवोसो उदेसो केला. न्हय आसता आश्रमाक भेट करून ताचे विशांत आनी ताच्या भलायके विशांत विचार करून आसां. तशेंच एका पोसक्या कुटुंबाच्या उंचल्या शिकपा खातीर कुमकेचो हात दिता अशें सबार रितीन गरजे वता पावल्या. 2005 इस्वेच्या डिसेंबर 14 तारखेर आमचे कुंबळा संमेलन माय संमेलन संगी मेळटा, ताका आमी एग्रिगेशन म्हणटा. 2023 इस्वेच्या जून 1 तारखेर हांव आतां प्रस्तुत 13 जण सांवेशीन भाव आनी 12 जण सांवेशीन भयण्यो अशें 25 जण सांध्यासवे ही सभा क्रियाळ आसा. प्रस्तुत अध्यक्ष जावन भाव जॉन क्रास्ता, उपाध्यक्षीण जावन भयण क्रिस्तीन क्रास्ता, कार्यदर्शी जावन भयण रोसलिन डिसोजा, खजनदार जावन भाव रोनाल्ड डिसोजा हांच्या मुखेलपणाखाल ही सभा मुंधरून आसा. ह्या 25 वर्सांनी आमी केल्ली सेवा पळयतना निजाकी आमी संतोश पावता आनी देवाक अर्गां दिता. सुरवात जातना आसले विगार मनादीक भाव आल्फ्रेड जे पिंटो आनी तांचे उपरांत पाठिंबो दिल्ले विगार मनादीक बाब आल्बन रोड्रिगस, मनादीक बाब मार्सेल सल्डाना, मनादीक बाब अनिल प्रकाश डिसिल्वा आनी प्रस्तुत मनादीक बाब मेल्विन डिसोजा बापांचो प्रोत्साहानी भरपूर सहकारा निमती आमची ही सभा जिवाळ जावन उरल्या. कुंबळा प्रादेशीक समितीचे म्हणजे वाराडो अध्यक्ष जावन भाव डॉल्फी डिसोजा आनी खजनदार जावन भाव रॉबर्ट मोंतेरो सेवा दिवन आसात म्हणल्याक आमकां वर्तो अभिमान भोगता. फिरगजेच्या 4 दुबळ्या कुटुंबांक पोसकी कुटुंबां जावन स्विकार करून तांच्या हर एका गरजान पावता. विगार बाब मनादीक मेल्विन डिसोजा हांच्या उमेदीन भरलेल्या मार्गदर्शनाखाल आनी सहायक विगार बाब मनादीक सूरज लोबो हांच्या मागण्याच्या बळान भरलेल्या निर्देशनाखाल आमी हप्त्यांत हर एका शुक्रारा सांजेर 7 वरार कोंताच्या तेरसाचे भक्तीपण आदारता. उपरांत जम चलन आसा. जमातीन गुटाची वा खुशेची वंतीक एकठांय करून गरजेवंताच्या कुमकेक पावता. सगळ्या दियेसीजींत गुटाची वंतीक एकठांय करच्यांत आमचें कुंबळा संमेलन पयलें स्थान आपणायता म्हणून सांगूंक वर्तो अभिमान पावता. पिडेसांची भेट करून कुमक दिवचें, वोकात घेवंक तांक नातल्यांक अर्थीक सहाय करचें, आदारी कुटुंबांक आनी गरजेवंत कुटुंबाची भेट करून तांकां खाणा वरवीं गरजेवंत कुटुंबाच्या भुरग्यांक शिकपाक कुमक, हर एक वर्सा बूक बॅग आनी इतर गरजेक वापरचे वस्तू फेस्ता परबी वेळार आदारी कुटुंबांक वस्तूर आनी इतर सहाय करूंक हो आयवाज वापरता. सप्टेंबर म्हयन्याच्या 27 तारखेच्या लक्षी लायतरा पात्रोनाक मान करून आमच्या वैश्विक कुटुंबा सवे फेस्त आचरण करता. प्रादेशीक समिती खाला वर्सांत आसच्या 3 आठवड्यांत आमी हजर जाता. डिसेंबराच्या 8 तारखेर मोरयेचे खतावीन गरबे संभव फेस्त वारड्या मट्टार संभ्रमता.
रुप्योत्सवासंदर्भी मांडून हाडलेली 12 योजना. आमच्या संमेलनाच्या रुप्योत्सवासंदर्भी ह्या वर्सा हर एका म्हयन्याक म्हणले परी 12 योजना मांडून हाडून जारयेक हाडल्यान. मालगाड्यांचो दीस, आश्रमाची भेट, सांस्कृतीक सांज, यात्रीक पैण, दुबळ्या कुटुंबाची भेट, फिडेस्तांक भेट आनी कुमोक, रेतीर आनी आत्मीक सुदारण, दान एकठांवचें, शिकपाक कुमोक, उचित वैद्यकीय शिबीर, सरकारी सवलते विशीं माहीत, पोसक्या कुटुंबा सांगता मोंती फेस्त, रुप्योत्सव, घर उक्तावण. हातून प्रमुख जावन आमचें घर म्हणलें अती गरजेवंत 2 कुटुंबांक घरांचें येवजण हाती घेतिल्लें. सेंट्साक 1 लाखान 11 सेंट्स जागो मोलाक घेवन फकत 8 म्हयन्यांनी 2 सोबीत घरां उबी जाल्यान. ह्या कामांत अध्यक्ष भावा सांगता सर वैश्विक भाव भयणी सांगता मेळून हें वर्ते सोपान जारयेक हाडूंक हर प्रयत्न केला. हें येवजण फिरगजगरांच्या आनी उदार मनाच्या सर दानीच्या सहकारान पोंतांक पावला आनी रुप्योत्सवाची योजना जारी जाल्यान म्हणून वर्तो संतोश आनी अभिमान पावता. 2 घरांच्या खर्चाचो वेव्हार हे परी आसा. 2 घरांक जाल्लो सगळो खर्चाचो आयवाज 32,11,577 ರೂಪಾಯಿ. ದಾನ ರೂಪಾಯಿ ಆಯಿलो आयवाज 27,24,383. उणो पडलो आयवाज 4,87,194 ರೂಪಾಯಿ. तशेंच साबार वस्तू रुपान दान आमकां मेळ्ळां. ह्या रुप्योत्सवाचें येवजण संपूर्ण जावंक कुमोक केल्ल्या फिरगजगरांच्या आनी उदार मनाच्या सहदानीक आमी मान बागयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव 100 वांट्यांनी तांकां पाटी दिवं म्हणून मागता आनी मुखारी तुमचो वर्तो सहकार आशेता. अखेर करच्या पयलें सा मिशन पावल सभा कुंबळा संमेलन फाटल्या 25 वर्सां तावन हालोवन धलोवन उबारायेक पावला म्हणटना ह्या पयणान साबार जण भाव आनी भयणींची विघरांची कळमीत नातली वावंट आनी आलोचन खंडीत जावन वर्णूक आसात तरी तांचो उडास विसरचें ना. तांचो वावंट आनी दिल्ली सेवेक उचित मजुरी देव फावो करतलो म्हणून पातयेता. सामोनिका ह्या सभेक राखोवन दी आनी सांबाळून दी. ही सभा संवसाराच्या अखेर पर्यंत बाळवून दी आनी उरोवन दी. लांब जियो सान विशन पावल कुंबळा संमेलन. देव बरें करूं. देव बरें करूं. भयण रोजलीन सविस्तार आनी सुडाळ रितीन आमचे मुखार वर्दी प्रस्तुत केल्ल्याक. रूख आसा फळ ना तर फायदो ना, बांय आसा उदक ना तर फायदो ना. तशेंच आमचे बोवारी रावळ्यारां जायतीं आसात पूण तांतू मनशां वस्तीच नात. पूण विपर्यास कितें गी म्हळ्यार आपलें म्हणलें ल्हान एक बिडार तरी बांद जाय म्हणली आशा सर्वांक आसा. पूण जायत्या कारणां निमतीं थोड्यांक साथ जायना. असल्या आमच्या भाव भयणी सांगता सा विशेन पावल सभा आसा. मोगाचेनो क्रिस्तांव समाजांतल्या आमच्या गरजेवंतांक सोदून तांचे दूख संतोशान बदलून समाजेंत एक स्थानमान फावो केल्ली एक आमोली घडी आतां उदेल्या. ती जावन आसा नव्यान बांदलेल्या जोशवा आनी इमॅन्युएल घरां. आतां ह्या भोव सोबीत घडये उलो दिता मानेस्त जोसेफ क्रास्ता आनी कुटुंब तशेंच मानेस्त जॉन डिसोज आनी कुटुंब मुखार येवन गवळी बापाच्या हातांत ही घरची सावी स्विकार करच्याक आतां सांकेतीक रितीन घरची सावी गवळी बाप हस्तांतर करतले. दया करून त्या 2 कुटुंबाची मुखार येवचें आनी हस्तांतर करची ही सावी तुमी काण घेवची.
चावी हस्तांतर केल्ल्या गवळी बापांक देव बरें करूं. एक धर्मसभा भावार्थान जियेतात तें खरें, पूण त्या भावार्थी परचेक एकवटांत दवरूंक एका शातीवंत मुखेल्याची गरज आसा. आज आमचे मदें आसात उडपी DSCचे गवळी अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयसक लोबो. आमच्या सांव मोनिका फिर्गजेंत विगार जावन वावर दिवन फिर्गस कुटुंबान काळजा मना बनन हाडिल्ले एक श्रेश्ठ याजक जावन आसात आमचे गवळी बाप. उडपी DSCजेंत गवळीपणाचे कळमीत नासतना सेवा दिवन ह्या वर्सा गवळी सेवेचे रुपयोत्सव आचरण केला. ह्या संदर्भात आपलो वज्राळो जल्म दिवस आनी गवळीपणाचो रुपयोत्सव आचरण केल्ल्या गवळी बापांक कुंबळा फिर्गस कुटुंबातर्फेन मान करूंक खुशी व्हरता. विनंती करता गवळी बापांनी आयती केल्ली मुखली सन्मान बसका अलंकृत करच्याक. आता मानपत्र वाचूंक मुखार आपयता भाव अगस्टीन बर्नार्ड मोंतेरो. सांविशेंत पावल कुंबळा संमेलन आपल्या रुपयोत्सव आचरसूंच्या सुवाळ्यार मोनिका फिर्गजेचो शिल्पी म्हणून नांव वाडलेल्या उडपीचो धर्माध्यक्ष अधिक मानाधिक दोतोर जेराल्ड आयसक लोबो गवळी बापांक व्हड मोगान आनी अभिमानान अर्पिता हे मानपत्र. मोगाळ अधिक मानाधिक दोतोर जेराल्ड आयसक लोबो उडपीच्या गवळी बापांक प्रणाम. कुंबळा फिर्गजेच्या सांविशेंत संमेलन विगार आनी फिर्गज कुटुंबातर्फेन गवळीक दिक्षेचो रुपयाळो तशेंच जल्मा दिसाचो वज्राळे वरस आचरशिल्ल्या तुमकां उल्हास आनी परबी पटयता. आग्रार साईब साल्वादोर फिर्गजेंत 1949 नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 12 तारखेर एका देवोत कुटुंबांत तुमचे जनान माया मोगान भरलेल्या शेजारा मुदगात तुमची वाडावाड जाणत्या आनी बुद्धवंत शिक्षकांनी दिल्ले मुळावे तशेंच भावार्थाचे शिकाप अशें आसता क्रिस्ताच्या शेतांत वावरूंक तुमकां आपोवणें मेळ्ळें. मे याच्या 5 तारीख 1070 इसवेंत ह्या जागी दिक्षा तुमकां लाभली. क्रिस्ताचो मोग दुर्बळ्यांक तशें गरजेवंतांक तुमी दिलो. तुमच्या ह्या जागी सेवेची सुरविल्ली मोलादीक वर्सां सहायक विगार जावन उर्वा आनी शिरवा फिर्गजांनी तुमी दिली. उपरांत बद्यार फिर्गजेंत सेवा आर्पिली. ह्या वेळार बद्यार फिर्गजेंत नवे देवाळ उबारून बद्यारचे शिल्पी जावंक पावल्यात. सामाजीक सेवेची तरबेती कॅनडांत जोडून घेतल्या उपरांत CODP संस्थेचो निर्देशक जावन 8 वर्सां संस्थेक दिशा दाखयलेली शाती तुमची. भुरग्यांक उंचले शिकाप अबल स्त्रियांक सबल करून बिदर मिसव टाण्याच्या अभिवृद्धी खातीर वावुरल्यात. इगर्ज मातेच्या वडिलांनी तुमकां कासरगोड वाड्याचो एपिस्कोपल विगार जावन नेमक केलो. ह्या वेळार कुंबळा केंद्र जावन वाराड्यांत आनी मोनिका फिर्गजेचे विगार जावन सेवा तुमी दिली. होच वेळ कुंबळा फिर्गजेचो भांगराळो काळ जावन उल्लेख करूंक शकता. ह्या वेळार तुमच्या मिनतेन दुबली आनी अचकत आशिल्ल्या फिर्गजेक तुमच्या मोगाच्या आनी सेवेद्वारी उंचायेक पावयली खीर तुमची. फिर्गज दुरस्ती करून नवीकरण केलें. सबार संघ संस्थे उदेले. स्माईल संस्थो तुमच्या गूंड चिंतपाचो आनी दूरदृश्टीचो फोळ जावन आसा. आज ते सेंट मोनिका इंग्लीश मिडियम स्कूल वा संस्थो जावन वाडला ना वाडला. कुंबळा फिर्गज आनी कासरगोड वाराडो नव्या जिवान भरलो. शिवमोग्गा DSCचे गवळी बाब जावन विंचून येताना आमकां वर्तो संतोश भोगलो. शिवमोग्गा DSCचो गवळी जावन जानेवारीच्या 17 तारीख 2000 इसवेंत विंचून आयल्यात.
मार्च 20 तारीख 2000 इसवेंत गोवळ्याच्या वडदीच्या संभ्रमांत वांटो घेवचे भाग आमचे जाले. 12 वर्सांभर शिवमोग्गा दिएसएस कळमीत नासतना वावर तुमी केलो. उपरांत 16 जुलय 2012 इसवेंत नव्यान रचीत जाल्ल्या उडपी दिएसएसीचे सुंकाण तुमी हाती धरले. आजून म्हणसर उडपी दिएसएसींत बोवाड जिवाळ करून देवबर्जेक क्रिस्ताची खरी वाट दाखोवन सासात. कुंबळा फिरगजेन तुमी दिल्ली मोलादीक सेवा अजूनही आमचे मळगडे उडास काडटात. अपूर्बायेच्या प्रसंगाद्वारे आत्मीक वडावळीक बुन्यादी तुमी घाली. भुरग्यांक तशें व्हडांक तरबेती तुमी दिली. विविध तरबेती शिबिरां मांडून हाडिल्ली शाती तुमची लोकांच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धीक कारण जाल्यात. कोणशाक आसले विविध संघ संस्थे जीव जाले. युव संघटन कातोलीक सभा मोरयेचें लिजन दुळप पडून नव्यान उबारले. कुंबळांत तशें कासरगोड वाराड्यांत अर्पिल्ल्या सेवेक भरपूर रितीन मान बगयता हांव. उडपी दिएसएस बांदून हाडच्यांत तुमी काडिल्ली मिनत वृत्ती जावन आसा. शिकपाक क्षेत्रांत भलायकी आनी आत्मीक वाडावळ्यान तुमचें मार्गदर्शन आनी पाठिंबो जाणा जालें हांव. दिएसएस बांदून हाडच्या वावरांत तो सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या बेसांवांनी तुमकां भरूं म्हणून मागता हांव. तुमच्या मार्गदर्शनाखाल मोरगल्लो संस्थो जावन आसा 26 पावल सभा कुंबळा संमेलन. फिरगेजेच्या उदरगतेक लोकांचो वर्तो सहकार आनी एकवट गरजेचो म्हणून तुमी आमकां दाखोवन दिला. तुमची समजणेची उतरां शिस्तेची जिणी बेसांवां अजून आमकां प्रेरण जावन उरल्यांत. फिरगेजेच्या चरित्रेंत तुमचें नांव भांगाराच्या अक्षरांनी लिखलां. उडपी दिएसएसीचे गवळी जाल्यार आमकां मोगाचे गवळी जावन आसात. ह्या बागी सुवाळ्यार गवळी जावन गवळीकपणाचो रुप्योत्सव आचरण केल्ल्या आनी आपल्या जिविताचो अमृतोत्सव आचरण केल्ल्या तुमकां कुंबळा 26 पावल संमेलनाच्या रुप्याळ्या सुवाळ्यार फिरगज कुटुंबा तर्फेन उल्हास आनी पारबी पटयता हांव. तशेंच मुखले तुमच्या गवळीकपणाचे मिसांव त्रिएक देवाच्या विशेष कृपे बेसांवांनी भरलेले जावं म्हणून मागता हांव. तुमच्या गवळीकपणाचे बेसांव मागून हे मानपत्र व्हडा अभिमानान तुमकां समर्पिता हांव. उलो दिता वेदिरासच्या मानाच्या सैर्यांनी मुखार येवन गवळी बापाक सन्मान करच्या संदर्भार सांगात दिवच्या. आता गवळी बापाणी आपल्या काळजांतली बोगणां उसारच्याक विनंती करता. वेदीचेर हजर असल्या सर याजक भावानो, धर्म भयणीनो, मानाच्या सैर्यानो, 26 पावल सभेच्या सर मोगाच्या संध्यानो, पिरगजेचो उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी संयोजक, तशेंच संघासर हजर आशिल्ल्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन पयल्यान पयलें कुंबळा फिरगजेच्या 26 पावल सभेक अभिनंदना सोबें हांव रास रास उल्हास पटयता. ह्या बागी सुवाळ्यार
तुम्ही तुमची ग्रेस्तकाय म्हजे तें दाखयल्या तुमच्या बऱ्या मना खातीर उल्हासा खातीर आनी तशेंच सन्माना खातीर देव बरें करूं म्हणटा. पयलें कळीत आसल्यार हांव बिलकूल येतो ना, कित्याक म्हळ्यार म्हजी एक जिणयेंत एक पॉलिसी फॉलो करनासा हांव, ते म्हळ्यार सन्मान स्विकार करचें ना, दुसऱ्यांक करता हांव. कितेंय जावं दी, आज निसायकी आमकां एक बागी दिवस. आख्ख्या संवसारार पवित्र सभा आज दुर्बळ्यांचो दीस आचरण करता. आनी ह्याच बागी दिसा कुंबळा फिरगजेचे 6 पावल सभा आपलो रुप्योत्सव आचरण करता. आनी ह्या संदर्भार पापा लिओ 14 हाणें ऑक्टोबर म्हयन्याच्या 4 तारखेर पयल्या दस्तावेजाक एक दस्खत घाली आनी उपरांत ऑक्टोबराच्या 9 तारखेर तें दस्तावेज पवित्र सभेक तशेंच सगळ्या संवसाराक ताणें पाठयलें. त्या दस्तावेजाचें नांव आसा देलेक्षीत ते हांवें तुमचो मोग केला. उगडापन ग्रंथ अध्याय 3 वाक्य 9. हांवें तुमचो मोग केला. हाचो सारांश सांगचें तर दुबळ्यांच्या मोगात हांव भावार्थ विंगड करूंक जायना. क्रिस्त तें भावार्थ आनी गरजेवंतांक आदार एकाच नाण्याची 2 मुखां तीं जावन आसात. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार भुकेल्ल्यांचो, एकसुऱ्यांचो, निराधऱ्यांचो, विधवेंचो, धनसल्ल्यांचो, पिडेस्तांचो, शिकपातावन वंचीत जाल्ल्या भुरग्यांचो आमी मोग करचो. देवाच्या काळजांत आसची कोण म्हळ्यार सवालाक पापा लिओ अशी जबाब दिता. देवाच्या काळजांत जर तर कोणी एक पयलें स्थान घेता जाल्यार तीं जावन आसात दुबळीं धाकटीं. पापा लिओ पवित्र पुस्तकांत देवान दुबळ्यांच्या रडण्याक कान दिल्ल्या विशयांत थंयसर उल्लेख करता. तशेंच कोणें पळय आपली जिणी दुबळ्या धाकट्यां खातीर करसून आज सांतीपणाच्या पावंडाक पावल्यांत तांचोय विशेश रितीन तो उगडास करता. ह्या म्हज्या अती ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें म्हणली मातेवाच्या निमाण्या अध्यायाची उतरां तो आमचे मुखार दवरता. जेन्ना भुकेल्ल्या, एकसुऱ्या, पिडेन वळवळच्या, समाजींत तिरस्कार केल्ल्या तें आमी आमचो हुस्को दाखयता, तो वळू क्रिस्ताकच आमी तो दाखयता. मोग करचो म्हळ्यार पापा लिओ सांगता आमी एक निर्धार घेवचो. जर हांव मोग करता म्हणटा जाल्यार तो हांवें विंचल्या संगतींनी करच्या निर्धारांनी तो दिसोंक जाय. जर तर देवान म्हाका बेसांव दिला, म्हजे लागीं थोडी संपन्नमुळां आसात, हांव ते पयशे कशे करचिता, कोणातय ती संपन्नमुळां वांटून घेता, तातूंत म्हजो मोग व्यक्त जाता. आतां वर्दी आसतना तुमी आयकलें मात्रिणें हांगासर पिरगजेंतल्या 2 गुबळ्या कुटुंबांक नवीं घरां बांदून एक आसरो फावो केलो.
आतां हो मोग कर ज्ञानी दाखोवचो देखून पापा लिहांव म्हणटा आमी बिरमोत उसारची न्हय वा हेरांच्या लागीं थोडीं उतरां उसारची न्हय भागार आमी नीज मोग करता जाल्यार तो आमच्या बऱ्या करण्यानी आमी तो दाखोवचो आनी आयच्या वर्देंत फाटल्या 25 वर्सांनी हांगासर कितें दुबळ्या धाकट्यांतय ह्या 25 बळिश्ट पंगडान वांटून घेतलां तें आमी आयकलें आनी त्या देखून तांकां आमी शाबासकी पाठोवंक फावो पवित्र सभेची आस्त खंयची परत आनी एक सवाल पापा लिहांव आमचे मुखार दवरता आनी जवाबी तस्सो सा लोरेसाच्या उतरां मरिपात आमकां दिता पवित्र सभेची आस्त म्हळ्यार पवित्र सभेंत आसची दुबळी आनी धाकटी सा लोरेसा लागीं रायान वालेरियान सांगलें पवित्र सभेचें धन दिरवें भांगार रुपे जे कितें आस्त आसा ती तुवें म्हज्या रावळेरांत समर्पिचें म्हणून आनी तो वळो लोरेस 4 दिसांची रजाय सारता म्हाका थोडी पुरसत दी हांव पवित्र सभेचें धन दिरवें तुज्या पांयां तळा हाडून दवरता म्हणून गेलो तो फाटीं जे कितें आस्त बदीक आसा धन दिरवें आसा सगळें दुबट्या धाकट्या लागीं ताणें वांटलें आनी न मेळिल्ल्या दिसा तोंट्यांक कुरड्यांक मोन्यांक केप्यांक निराधारांक निर्गतिकांक विधवेंक सगळ्यांक सांगता रावळेराक आपण आयलो आनी म्हणालो राया ही जावन आसा पवित्र सभेची आस्त म्हणून आनी त्या देखून ताका कायलीर बाजून ताणें जिवेशी मारलो पापा तें प्रत्येक तरान उल्लेख करता मात्र न्हय आमकां तो सांगता पवित्र सभेचे नीज भंडार नीज आस्त जावन आसात दुबळे धाकटे ह्या संदर्भार पापा फ्रांसिसान सांगलें हांव उल्लेख करूंक आशेता तो म्हणालो जर तर पवित्र सभेंत वा आमी म्हणयत खंयचे फिरगजकान घेया फिरगजेंत दुबळी धाकटी दीस वेता वेता दुर्बळकायेंत कश्टतात पूण ती फिरगज दीस वेता वेता ग्रेस्त जावन येता ताच्या की व्हड पातक दुसरें ना म्हणालो तो बदलाक जे खंयची पवित्र सभा वा इगर्ज म्हणटा दुबळ्या धाकट्यांक ग्रेस्त करचे खातीर ती दुबळी जाता देवाचे आशिर्वाद तांचेर पडटा म्हणून भाव भयणीनो कठीण उतरां पूण आमकां हर एकल्याक जागवण ते दितात आज पाप साहेबान हें परिपत्र दिलां तर दुबळ्या धाकट्यांक मतीन दवरणो असो पयलो अध्याय पापा फ्रांसिसान बरयल्लो आनी उपरांत आतांच्या पाप साहेबान तो संपयला आनी पवित्र सभेक दिला असो अर्थ इतलोच पवित्र सभेची नीज आस्त जावन आसात आमचे मदें आसची दुर्बळी निर्गतिकां कश्टांत आसलीं गरजेवंतां तीं जावन आसात आनी केन्ना तांकां आमी पावता केन्ना तांचे थंय क्रिस्ताक आमी देखता तवळू पवित्र सभा ग्रेस्त जाता आनी देखून हांवें म्हज्या दियेसीजेंत येवचें वरस सगळें दुबळ्या धाकट्यांचें वरस जावन परगटलां मात्र न्ही सुरवेर तावन येदळ पर्यंत आमच्या दियेसीचो ध्येय आसा आमच्या दियेसीजेंत गरजेवन म्हणलो कोणून आसूंक नजो आनी हो ध्येय फाटल्या 12 वर्सांनी जारी करूंक हांव प्रयत्न करीत आसा हे वरस जुबलेवाचें वरस आनी त्या देखून हांवें हर एका फिरगजेक उलो दिल्लो आसलो तो जावन आसा आमचे दियेसीन 50 फिरगज्यो आसात हर एका फिरगजेन कनिश्ट एक घर दुबळ्याक बांदून दिचें एक घर
50 घरां जालीं आनी हें सगळ्यांनी करूंक आसा. आज सकाळी एक कार्यक्रम आसले 2 वरांचेर आखेर जालें तें आनी ते कार्यक्रम परत दुबळ्या धाकट्यां खातीर कोण पळय डायलिसीस हांचो वळख जाल्ले आसात तांकां कुमो करचे खातीर आज नव्या योजनाची आमी सुरवात केली आमच्या DSCजेंत. कोण पळय डायलिसीस पेशंट आसात तांकां जर तर कर्ज आसा जाल्यार तो अर्दो कर्ज आमी दिवचो. कितलेय जाणां आशेत कितलीं वर्सां आशेत आज सुरू केलें तें येवजन मुंदरसून वेता. अर्थितलो भावां भयणीनो केन्ना आमी दुगड्या धाकट्यांची दुकां पुसूंक शकता, केन्ना तांच्या तोंडार हांसो येसो करता तो वळू वो संतोष न्ही आमचो बगार सोमयाचो तो संतोष जाता. आनी ह्या बागे संदर्भार हांव परत आमच्या कुंबळा फिरगजेच्या 6 विशन पावल सभेच्या साद्यांक अभिनंदन पटयता. वर्देंत तुमी आयकलें हांगाची फिरगज वा फिरगज घरां बारीक ग्रेस्त तसलो अनुभव आसल्यार म्हाका येयलो बरो आसा. म्हज्या किसड बाप आल्फ्रेड कित्याक म्हाका 8 वर्सां 7 वर्सां रावला. हांव हें 7 वर्सां हिसार नायलो बिसायबा कडेन पूण देवाचें येवजन वेगळेंच आसलें देखून जावना. कितेंय जावं दी हांव ग्रेस्त म्हणचें पयशांनी न्हय काळजांनी ह्या कुंबळा फिरगजेचो लोक भोव ग्रेस्त. आनी एक रुजवात तुमी पळयली हांगासर कश्टी लोक वो सकाळीं तावन सांज पर्यंत काम करतात आनी हांगासर कितें अभिवृद्धी जाली जाल्यार तें काम केल्लें पुरा सांजेर 6 वरां तावन मध्यानेर 12 वरां पर्यंत रातीचें काम तें दिसाचें न्हय. कित्याक तांकां दिसाचें काम हांगा केलें जाल्यार दिसपट्ट्या ग्रासाक कश्ट. पूण तुमी पळयलें सगळ्या मंगळूरच्या DSCजेंत गुपीत दान दिल्ल्यांत ही फिरगज पयल्या स्थानाचेर आसा आनी देखून तांकां प्रत्येक अभिनंदन आमी दिवंक फावो. ही तांची ग्रेस्तकाय देवान तांकां व्हड ग्रेस्तकाय दिवना जाल्यार काळजाची ग्रेस्तकाय दिल्या आनी जें कितें देवान दिलां तांतलें तें दुबळ्या सोमें वांटून घेता आसतना हांव खंडीत जावन सांगता 100 वांट्यांनी देव तुमकां ते अनेका रितीर पाठीन दितलो. सांगतास ह्या वर्सा जुबलेवाच्या वर्सा जायतीं बरीं कामां तुमी केल्यांत आनी सारांश इतलोच दुबळ्या धाकट्यांच्या विविध गरजांक तुमी पावल्यात. खंडीत जावन तुमकां शाबासकी पाठयत आसतना प्रत्येक जावन देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता आनी मुखारी ह्याच स्पिरितान आमी मुंदरसून वरया. आनी वो देय हांवें आमच्या DSCजेंत 6 विशन पावल सभेक कितेंच सांगचें. तुमच्या फिरगजेंत गरजेवन म्हणलो कोणूच आसूंक नजो. तें तुमी खंयच्या दिसा जारी केलें ते दीस येवन म्हाका सांगा. उपरांत हांव आनी एक काम दिता तुमकां ताच्या पयलें दुसरें काम ना. देखून वो देय आमचो करून घेवया. धर्मदूतांच्या कृत्यांत हांव तें काडलें उतर सुरविल्या क्रिस्तांव मदें आसले नातल्ल्यां सगळे वांटून घेताले आनी त्या वरवीं तांचे मदें गरजेवंत कोणूच नातलो. जर आज आमी आमचे कडेन आसले हेरां सगळे वांटून घेतल्यार आमचे मदें गरजेवंत कोणूच आसचो ना. हें जेजूचें सोपन आमचे मदें जारी जावं दी म्हूण मागता आसतना भावां भयणीनो आमी निमाणे दिसा वर्णवेचें दुसरें कांय ना. कितें बरें केलां तें मात्र देखून निमाणे दिसा जावं म्हजे लागीं जावं तुमचे लागीं सोमयान विचारचें एकच भुकेल्ल्यांक जेवंक दिलां गी, तानेल्ल्यांक पियोंक दिलां गी, उक्त्यांक पांगरोंक दिलां गी, नेणाऱ्यांक शिकयलां गी, पिडेस्तांची जतन घेतल्या गी, बंदींत आसल्यांची भेट केल्या गी. केलां तर ये आनी बोगू सस्नतावन तयार केल्लें सर्गीचें रास 300 उतरां म्हाका आनी तुमकांय आयकोंक मेळों दीत म्हणल्यार त्या बरवशान परत
कुंबळाच्या साविशन पावल सभेच्या सर संध्यांक तशेंच तुमची काळजाची ग्रेस्तकाय परत सन्मानाद्वारे म्हजे ते दाखयल्याक सर फिरगसकारांचो फिरगस यासकांचो हांव मनापूर्वक हे उपकार बावडटां. देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे लागीं एक रजा विचारता. कितें म्हळ्यार हांवें फाल्यां सकाळीं ट्रेन धरन आनी एक कडेन आनी एका दीस 3 दीस गोवळीक येवजनाचें थंयसर वावर चलोवंक आसा, कुमो करूंक आसा. त्या देखून खंडीत जावं रावतो आसलो. पाद्रबाक पयलें सांगलें हांव एका दिसा पयलें येता, मागीर रातीक रावत दुसरे दिसा तिसरे दिसा फाटीं येता म्हणून. पूण थोडे फावटी कामां आसतना तेका जायना. देखून तुमचे लागीं रजा मागोवन म्हाका तेके मुखार वचून सुटलें जाल्यार म्हजें पयन मुंदर्स येता. सभेस्ताक देव बरें करूं. देव बरें करूं. गवळी बापानो, तुमच्या मोगा बरीत आनी अर्था बरीत संदेशाक देव बरें करून. गवळी बापानो, तुमच्या हजरपणाक आनी आमी तुमकां बरें मागता आनी तुमकां बरें पयन मागता. मंगळूर शहरांत विशेन पावलाची सभा आरंभ जावन 100 वर्सां म्हणजे 100 पाशर जाल्लें भोव वर्ती घडी. ही सभा संवसारभर विस्तारल्या आनी हांसो ध्येय जावन आसा गरजेवंतांक पावचें. आमच्या कुंबळा SPP संमेलनाच्या योजनाक कुमकेचो आदार दिवन सदांच उत्तेजन आनी पाठिंबो दिवचें जावन आसात. MCC बँकाचे अध्यक्ष सहकार रत्ना मानेस्त अनिल लोबो. आतां तुमी तुमचो संदेश दिवच्याक विनंती करता. विशेन पाऊल सभा कुंबळा संमेलन या संमेलनाचे 25 वर्सांचे जुबलेवन आचरण करच्या या संदर्भी या सौर वैशांतीक बाबाक या जुबलेवाचे शुभाशय पटयता, अभिनंदन पटयता. वेदीर आसात या कार्यक्रमाचे जुबलेवाचे येदोळुत्सव निर्गमन जाल्ले उडपी DSCचे एक लोकामगाळ गवळी बाब म्हजे मार्गदर्शक. तशेंच उडपी DSCत कश्टांतल्यांक गरजेवंताक आदार दिल्ले एक विशेष व्यक्ती अतिमानाधिक दोतोर जेराल्ड आयझॅक सोज बापानो. फादर मुल्लर्साचे आडळतेदार मानाधिक बाब पावोस्तीन लोबो बापानो. या वार्डाचे विगारवार अधिक मानाधिक फादर स्टॅनी पिरेरा बापानो. तशेंच स्पिरिच्युअल एडवायझर फादर प्लेवियन लोबो. या फिरगजीचे आदले विगार बाब आल्फ्रेड पिंडो. या फिरगजीचे विगार बाब मेल्विन. तशेंच बेदिरसचे SVP सेंट्रल प्रेसिडेंट म्हजे मित्र ब्रदर जोकवेल्लो, उपाध्यक्ष सिस्टर प्रीता लोबो. तशेंच या वार्डाचे अध्यक्ष भाऊ डॉल्पी डिसोजा. तशेंच भयण सिस्टर जसिंता सल्डाना, सिस्टर मारियो रोज, म्हजे मित्र या फिरगेचे उपाध्यक्ष राजू स्टीफन. तशेंच सेक्रेटरी मिसेस लिडिया आनी आगोस्तीन बर्नार्ड मोंतेरो. तशेंच या संघटनाचे कुंबळा घटकाचे अध्यक्ष मिस्टर जॉन क्रास्ता. तशेंच कार्यदर्शी भयण रोजलीन आनी वेदी मुखार आसच्या सर्व या कुंबळा फिरगसगारांनो तुमकां सुमेस्तांक बरी रात मागता. सड्ड उलोवंक वचना, कित्याक म्हळ्यार म्हाकाय मंगळूर आनी एक प्रोग्राम आसा. हांव आज हांगासर आयिल्लो एकच उद्देश, हांगासर या SVP संघटनान करचें काम विशेष जावन हांवें पळयल्लें आसा. आज तुमी 2 घरांक की हस्तांतर केली सांकेतीक रितान. त्या वेळार तें काम तुमचें घराचें जातना म्हजो मित्र राजून म्हाका आपूण हाडलें काम करचें पळयतना. आनी विशेष तुमी फिरगसगारांनी ती वावंट काडून तुमींत काम करन
हे 2 घरां पोंताक पावयल्लें पळयतना निजायकी म्हाका एक काळजाक लागचें काम आनी कितें येसुपी भवान कितें मिसांव हातीन घेतलां कशें तुमकां मार्गदर्शन आसा आनी तें काम तुमी पोंताक पावयलां म्हणलें एक म्हाका एक संतोशाची खबर जावन आसा आनी हांवें पळयल्लें हाचे मारिफात एक विशेश काम तुमी केलां. आज भयण रोजलिनान तुमची वर्दी 25 वर्सांची ह्या संमेलनान केल्लें हांवें आयकलें. निजायकी वर्तें काम आनी काम सगळें काम गरजेवंतांक कश्टांत आशिल्ल्यांक आनी कितें जावन ह्या विशेश जावन तांच्या उदरगती करचें काम तांणी केलां. आज तुमकां हांव अभिनंदन पटयतां आनी बरें मागतां. असलें काम करूंक 25 वर्सांनी सभार अध्यक्षांनी कार्यदर्शींनी सभार भवानी मेहनत काडल्या. आज आमच्या उडपीच्या गवळी बापान अपूर्बायन सांगलें हें काम मोगान करचें काम कितें आमी वांजेलांत आयकलां कितें देवान सांगलां आमी कश्टांतल्यांक पळोवल्यार देवाचें काम आमी केल्लें बरें म्हण खंडीत जावं नाका पुरक जावन आमी तेंत सांगूंक आशेता तुमी हें काम केलां हाच्या मारिफात आज अशें केल्ल्यान आज तुमचें संघटन बळिश्ट आसा. पद्रापान बाब मेल्विनान एक वेलकम करतना एक सांगलें जॉन ब्रदर जॉन क्रास्तांव अध्यक्षा विशयन तो हें काम करतना भलायकी पाड जाली भलायकी पाड जावन वखद हाडून प्रत्येकी तेंत काम करतलो म्हण खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार देवाचें काम कितें आसा कितले कश्ट आसल्यार ते पोंताक पावोवंक देव कारण दिता. आज म्हाका 25 वर्सांचो जुबले आचरण करतना बुडास येता. म्हजें मुखेलपणी 2000 इसवेंत ओमजोर फिरगजींत ICYM अध्यक्ष जावन सुरू जाल्लें. आतां 25 इयर्स म्हणटना म्हजी हे मुखेलपणाचे 25 वर्सां संपयल्लें म्हाका उडास येता. अशें मुखेलपण काण घेवन येतना मस्तो अडकळ येतात मस्तो चॅलेंजीस येतात. खंयचेंय आमी आमच्या मुखेलपणांत देवाक बसोवचें काम केल्यार खंयचें ती आमी कॉम्प्रोमायज करनातना एकच मिसांव आमचें एकच फोकस आसा जे गरजेवंताक पावचें. हे मिसांव काण घेवन मुखार गेल्यार खंयचेय कश्ट आसल्यार देव पंथाक पावोवंक आदार दिता म्हणलें म्हज्या ह्या मुखेलपणांत हांव समजल्लो जावन आसा. आज हांवें वर्दी वाचतना आयकलें तुमचे 2 घरां बांदून सादारण 4 लाख रुपये डेपोजीट आसात म्हूण. हांव आज एक सांगूंक आशेतां कित्याक म्हळ्यार वेदी रासो गवळी बाप आतां वेदी सोडून मुखल्या कार्यक्रमाक गेलो तशें वेदी रासचे येजाक पुरा म्हज्या रियेका मुखालपणांत म्हाका आदार दिल्ले जावन आसात. जावं दी फादर पवस्तीन जावं दी फादर आल्फ्रेड जावं दी बाब मेल्विन जावं दी फादर स्टॅनली जावं दी तशेंच आमचो सेंट्रलचो प्रेसिडेंट जो पेरेरा जावं दी म्हजो मित्र उपाध्यक्ष राजू जावं दी म्हाका म्हज्या मुखेलपणान म्हाका विशेष आदार दिल्ले हे व्यक्ती जावन आसात. तांच्या आदारान तांच्या सहकारान हांव आज हे बँकाचें फुडारपण एक अपूर्बायेन चलोवंक म्हाका कारण आसा. हांव एक आज सांगूंक आशेतां तुमचे 4 लाख कितें उणें पडल्यात ते म्हज्या बँकांत हांव 1 लाख रुपये म्हज्या बँकाच्या चॅरिटी फंडांत हांव तुमकां दिवंक खुशी व्हरता म्हणी सांगूंक आशेतां. कित्याक म्हळ्यार तुमी कश्टांतल्यांक असलें काम केल्यार देव खंयचें ती उणें करना म्हणलें एक समजलो हांव. आनी आमचो भाऊ जो पेरेरा तांच्या संमेलनाचो एक 100 वर्सां आचरण करता. तांणी व्हडली व्हडली योजना हातीन घेतल्यान खंडीत जावन देवाच्या आशिर्वादांनी सगळीं सुपट जातली म्हूण हांव पाती येता आनी तुमकां सगळ्यांक बरें मागतां. आनी कासरगोड वाराड्यान खंयचेय गरबांचें येवजण नवें गरबांचें येवजण आसा जाल्यार आमी MCC बँकांत हांव खंडीत जावन एक कुमोग करूंक आमी तयार आसा म्हणलें सांगून म्हजी उतरां आखेर करता. दयेकर म्हाकाय मुखार वचूंक एक अवकाश कर दिजे म्हणी तुमचे लागीं विनंती करता. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. मनेस अनिल लोबो उलो दिता. बाप मेल्विन डिसोजा तुमी मुखार येवन मनेस अनिल लोबो हांकां उगडासाची काणीक दिवच्याक. SVP संमेलन कुंबळा हाचे मूळ आज बोळवंत आसा तर ताका कारण सबार वर्सां तावन कश्ट मावन काण हाका पोशीत केल्ल्या आमच्या आदल्या सांद्यांचो. तर आतां हांव उलो दितां SVP केंद्रीक समिती मंगलोरचे अध्यक्ष भाव जो कोएल्लो हांणी मुखार येवन SVP घटक कुंबळा हांच्या अध्यक्षांक आदल्या उपाध्यक्षांक यदिस्तिका हस्तांतर करच्याक. आमचे मलगडे संदे आल्बर्ट डिसोजा मुखार आमचे
SVP कुंबळा गटाक प्रारंभ जावन आसतना संतोष जावन आतां निवृत्त जाल्यार आमच्या SVP गटाक दाराल मापान पाठिंबो दिवन आसात. आमचे मोगाचे भाऊ आल्बर्ट डिसोजा आमच्या मनाचे आनी मोगाचो गौरव स्वीकार करचे म्हणून हांव विनंती करता. लेनोरा आयसक सिरिल डिसोजा हे मुखार आमचे आयसक सिरिल डिसोजा देवादीन 2000-2005 म्हणसरी उपाध्यक्ष म्हणून SVPचे कुंबळा संमेलन प्रारंभ जावन आसतना गटाचे उपाध्यक्ष जावन त्यागाचे आनी मोगाचे स्पिराची सेवा दिल्यात. भाऊ देवादीन आज आयसक सिरिल डिसोजा तांकां ससनूच विशय मागता. तशेंच ही मोगाची कणीक तेचे पतीन लेनोरा यांनी स्वीकार करचे. तिसरो जावन जुलियाना सल्डाना 2005-2009 म्हणसर आनी तशेंच 2013-2019 म्हणसर तर 2019-2023 म्हणसर SVPचे कुंबळा गटाचे उपाध्यक्ष जावन 3 अवधीचे सेवा दिल्या. जुलियाना सल्डाना तांकां मनास आनी मोगाचो गौरव स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता. आनी तशेंच आसात बेनी डिसोजा चंद्रकांत डिसोजा आमच्या SVP कुंबळा गटाचे प्रारंभ जावन गटाचे कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्ले आसात. त्यांनी हांगा नटल्यांत तांची मम्मी बेनी डिसोजानी ही आमची गौरवाची मान स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता. तशेंच अनिल जोसेफ क्रास्टा SVP कुंबळा गटाचे 1 वर्साची कार्यदर्शी म्हणून सेवा दिल्यात. तांकांय मनाची आनी गौरवाची काणी स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता. अनिल जोसेफ डिसोजा जोसेफ क्रास्टा अनिल जोसेफ क्रास्टा आयले हांव विनंती करता बावजो कुएलो तुमी तुमचो संदेश आमच्या मुखार दवरच्याक. उडपी फिरगेचे गोळी बाबाच्या अनुपस्थितीन तांकां वंदन करून वेदिरसचे बाप फौस्तीन आमच्या कंगनाडी आस्पत्रेचे दिरोक्तर बाप स्टॅने पेरेरा हांगाचे विगारवार तशेंच आमचे SVPचेच आसचे बाप क्लेवियन तशेंच बाप आल्फ्रेड तशेंच आमचे साविशेंत पॉल सभेत हांगा आसचे आमचे केंद्रीय उपाध्यक्ष भयण प्रिता आमचे हांगाचे प्रादेशीक समिती अध्यक्ष भाऊ डॉल्फी साविशेंत पॉल सभेचे हांगाचे कुंबळा संमेलनाचे अध्यक्ष भाऊ जॉन तशेंच वेदीर आसचे धर्मीक भयणी विधी मुखार आसचे धर्मीक भयणीकी आनी आमच्या कुंबळा पिळगेच्या लायक मुखेल्यांक सुमेस्तांक तशें हांगा आसल्या SVPच्या संद्यांक आनी अभिमानीक हांव वैशंतीक प्रणाम म्हणटा. पयल्यान पयलें साविशेंत पॉल सभेच्या कुंबळाच्या 22 संदे तशेंच फिरगज विगर बाप मेल्वीन हांकां हांव आयच्या दिसाचे म्हळ्यार रुपयोत्सवाचे उल्हास पटयता. येवन मस्त खुशी जाली. साविशेंत पॉल सभेंत असलें एक वातावरण मस्त अप्रूप आसचें. तशेंच आमचे वेदी मुखार आसात बाप आल्बन आमच्या आग्रार फिरगेचेंत आसले नेबर तांकां हांव वंदन म्हणटा. हांगा सगळ्यांनी एक फेस्ताचें वातावरण आसा केलां. मुखारी लायटात मार्गाच्या तिसल्यांनी लायट बंटिंगां व्हडली वेदी व्हडल्यो स्क्रीन तिसल्यान पोळे दोसे बसचे परमोळ एक संभ्रमाचें वातावरण हाका हांव परत्यान कुंबळाच्या संद्यांक अध्यक्ष सभेंत हांव वंदन म्हणटा. एक जुबल्यो म्हळ्यार सडाव जावन 3 विशय आसतात. एक आमचे इतिहास सभेचें गता म्हणटा आमी 25 वर्सां आदीं सभा सुरू जाल्ली. सभाजनांनी ह्या खातीर काम केलां. जावं पुरो फिरकज बिगर आसूं पुरो अध्यक्ष आसूं पुरो कार्यदर्शी इतर हुद्देदार तशेंच सांद्यांनी आपलो वावर दिला. 25 वर्सां आदीं सभा सुरू दवरूंक मस्त कश्ट आसले. आज मस्त सुलाभ जाला. संपन्न सडल्यांत संपर्क सडला सुलाभ जाता. तांणी तांचो वावर आज आमी उडास करूंक एक अवकाश आमकां मेळटा. आमचे इतिहास एक रेकॉर्ड करूंक दवरच्याक एक आमकां एक अवकाश हो मेळ्ळा. खंडीत जावन तुमी तें बरें काम केलां. तुमच्या कार्यदर्शीन बरी वर्दी बसल्या. सगळ्यांची नांवां केल्यां. तांकां आशिल्ल्यांक आमी मान दिला. कित्याक तांच्या वावरान आज आमकां एक वेदी जाल्या. हांव आज उबें रावून हांगा उलयता जाल्यार तुमच्या तांचो वावराचो फळ तांकां खंडीत जावन परत्यान हांव वंदन म्हणटा. कित्याक सभाजन सांदे तुमचे आसात. एकलो मासरलो आमी चिंता ताका हांव सस्नीक विशय मागता. संडे आता तांकां सगळ्यांक परत्यान अभिनंदन. दुसरें आसा आमचें प्रजंट या प्रसक्त हकीकत म्हणटा आमी. आतां आयच्या दिसा खंडीत जावन
काल आमी करता मिसोन सावशेन पॉलसेबेन थोडे फाटी आमी चिंचे आसा आमचे कडेन एक नांव आसा एक ब्रँड आसा एक गुडवील आसा आमकां सान्याचे बोळे आसा खंडी थोडे फाटी आमी कच्ची कामां आमकां उणी बगच्या पूण सावशेन पॉलसेबा कुंबळा संमेलनाचें काम खंडी जावन चेपे उखलूंक फाव जाल्लें 30 आनी 2 लाख रुपये करसून 2 घरां बांदची म्हूण सांगल्यार खंडी जावन ल्हान काम न्ही तुमचें धैर्य मात हांव खंडी जावन मेसवता आमच्या कोडयाळान सावशेन पॉलसेबेंत केंद्रीय समितींत आमी 30-35 लाखाची येवजण दवरूंक मस्तू भियेता हांव तुमच्या धैर्याक हांव अभिनंदन पाठयता आज तुमी 2 घरांत मुख आशिल्ल्यात खंडी जावन तुमकां जोरान ताळयो भेटोवन सांगता अभिनंदन म्हणटा त्या शिवाय तुमच्या संमेलनान आमकां सावशेन पॉलसेबे मुखेलपण दिलां भाऊ डॉल्फी हांचे प्रादेशीक समिती अध्यक्ष जावन केदाळय क्रियाळ जावन काम करता आसात तेणे येतात ह्या आफ्रिकेचे त्या आफ्रिकेचे येतात केंद्रीय समितीचे मिटिंगांत ते भागी जातात तांच्यो आलोचना दितात तांकांय हांव अभिनंदन पाठयतना तुमी दिल्ल्या मुखेलपणाक हांव शाबासकी पाठयतां मुखलें आसा आमचे पास्ट आदले जाले हिस्ट्री जाले आतां प्रसक्त जाले आतां मुखलें उरचें आमचें फ्युचर 25 वर्सां आखेर जातना केदाळे एक रावन आमी एक अवलोकन करचें एक जुबलेवाचो एक अवकाश आमी मुखार कालें करयत मिसोन मुखलें दिसता वया दिशा कालें मिसोन खंडीत जावन ह्या वेळार एक गडीत उडास येता हांव हेटी बसतार प्रयाण करतना बस एका बस स्टॉपांत रावलें गव्हर्मेंट बसतें एका बसतार तुमी करता आसा एका कुशीन 3 सिटी आसता एका कुशीन 2 सिटी आसतात हांव 3 कुशीच्या सिटीर बसून आसलो लास्ट हाच्या जनेला कडेन बसून आसलो बस स्टँडांत रावतना तिसल्यान एकलो मनीस अम्मा म्हणून सावन कोडी उठा मारले तूं करता न्ही कशें मागतात म्हणून सावन तो फाटल्यान भोवमान आसलो हांव म्हजे इतल्या ताका काय दिवचे अंदाजेर नातलो पयशे तर दाळा ते पेपर वाचून आसलो तो म्हज्या सिटीन मुख्य देगेन आनी एकलो आसलो ताचे तिसल्यान आनी एकलो आसलो तो मनशान 100 रुपये कान्न देगेच्या मनशार दिले आनी म्हजे कडेन दिवंक सांगलें हांवें कान्न त्या दुबळ्याक दिलें त्या दुबळ्यान त्या मागतेल्यान म्हाका व्हडलो आशिर्वाद दिलो आनी म्हजें कुटुंब व्हडलें जागलें म्हणून सावन सावशेन पॉलसेबेन आमी करचें अशेंच आमी एक काले हातेर मात्र कोणेंय दिवचें ताका दिल्लो काण गेलो तो बसता जावन शिकिल्लो तिसऱ्या सिटीर बसलो कोण म्हणून गुंतूना ताका ताणें म्हाका मात पडयलें सावशेन पॉलसेबेनी आमी तशेंच करता त्या खातीर आमी वर्दी वाचतना आमी केल्लें म्हणून हांव आमी सोम्यान आमच्या मुखांत केलां म्हणून सावन आमच्या वर्देचें चिंताप ह्या वेळारच आतां आमच्या गोळी बापान सांगिल्लें बरी आमकां सावशेन पॉलसेबेच्या सन्याक पुराय गोत आसा आमचे दिश्टावो आमच्या मागण्यांतच आसा काले खरी जेगी सावन ह्या वेळार परत्यान आमचे तुमकां गोत आसा आमचेच खातीर मागी आमी म्हणटा आमच्या जमतीच्या आखरेक गरजे वता ते तुजे रूप आमी पळयशें आनी तांचे सांगता आमचें धन संपत्ती आनी वेळ वांटून घेशें सावन गरजे वता ते तुजे रूप आमी पळयशें आनी तांचे ते आमचे वेळ आनी धन संपत्ती वांटून घेशें म्हणून आमचे मुख्य मागणें तेंच मागणें आज आमी परत्यान उडासा काडया खंडी जावन आमी हद्द्यार आमच्या हद्दर आमकां भक्त जाल्यार आमी तशें केलां म्हणून आमचो जिबलो सार्थक आमचे सावशेन पॉलसेबेची जिणी सार्थक पूण खंय एक ल्हान दुबाव आसा जाल्यार तो दुबाव आमी काडूंक आमचे प्रयत्न करया आनी आमी सुमेस्तांक परत्यान हांव बरें मागून म्हजी 2 उतरां अखेर करता देव बरें करूं देव बरें करूं भाव जो कोयल्लो ह्या दिसतिका हस्तांतर करून तुमची बगणां आमचे मुखार दवरल्यात आमच्या संमेलनाचे निर्माण आज उंच रावलां कारण तें आदींतावन आदार दिल्ल्या बुजांचेर रावून आसा उलो दिता आयचे कार्याचे मुखेल सैरे जावन आसच्या मनादेक बाब फाउस्तेन लुकस लोबो तुमी मुखार येवन SVP संमेलन कुंबळा जिवाळ दवरूंक वावर केल्ल्या आदल्या अध्यक्षांक ह्या दिसतिका हस्तांतर करच्याक हांव मुखार आपयता थॉमस क्रास्ता 2020 2005 पर्यंत थॉमस क्रास्ता तुमी मुखार येवचे 2020 2005 पर्यंत 2019 2021 SVP कुंबळा संमेलन प्रारंभ जाता आसतना हे उंचल्या मट्टाक पावोवच्याक आनी क्रियाल रितीन त्यागाच्या स्पिरितान विगारा सांगाता हाताक हात दिवन गरजेवंताक कुमकेक पावोवन मोठो सहकार दिल्ले जावन आसात भाऊ थॉमस क्रास्ता हांव मुखार आपयता रिटा बेनेडिक्टा डिमेल्लो 2005 2009 पर्यंत निरंतर 4 वर्सां SVP कुंबळा संमेलनात गौरवन तशें मोगा सेवेचे स्पिरितान धैर्यान मुखार सरून SVP संमेलन बलिश्ट केल्ली जावन आसात भयणी रिटा बेनेडिक्टा डिमेल्लो हांव मुखार आपयता रॉबर्ट मोंतेरो 2009 2013 पर्यंत SVP कुंबळा संमेलन
आज उंचल्या मट्टाक पावले तर एक बोळा अदीक कांबोच बोळा अदीक कांबो तशेंच ह्या संमेलन विस्तारूंक आदार दिल्ले तशेंच वारड्या मट्टार प्रादेशीक समितीन कळमीत नासतना वावर दिवन आपली जिनी SVP समर्पण केल्ले कीर्त जावन आसा भाऊ रॉबर्ट मोंतेरो. हांव मुखार आपयता डॉल्फी डिसोजा 2013 तावन 2019 पर्यंत आमच्या कासरगोड वारड्यान SVP संमेलन जिवाल आनी क्रियाल जावन आसा. हे संमेलन उंचल्या मट्टाक पावोवंक जिवाक जीव दिवन गरजेवंताक आदार दिवन प्रत्येक तरण आमच्या फिरगजेच्या मदार तेरेजा वाड्याच्या समुदायाक कुमोक दुबळ्या धाकटे हुस्को दवरून तांच्या कश्टाक स्पंदन करून तांच्या फाटल्यान वावर केल्ले कीर्त ह्या भावाक पावो जाता. ह्या 25 वर्साच्या जुबल्या वा योजनात हजार राटावले असल्यारी प्रमुख स्थान कुंबळा SVP संमेलनाक प्राधान्य दिवन मुखार सरून पाठिंबा दिवचे जावन आसात. भाऊ डॉल्फी डिसोजा आज कुंबळे संमेलनात 25 संध्या आसा तर ताच्या फाटल्यान वावर केल्ले आमचे भाऊ डॉल्फी डिसोजा. देव बरें करूं. विनंती करता मनाधिक बाप फाउस्तीन लोबो तुम्ही आयच्या कार्याचो संदेश दिवच्याक. वेदिरासच्या मानेस्तनो आणि वेदी मुखारासच्या मानेस्तनो आणि मानेस्तिनो येदोळस जायती भाशणां जाली आनी सुमार आसात. देखून येदोळ कितें सांगलां तें परतून हांव सांगूंक वचना. हांवें म्हणचे येन्ना लाववे ಗೊತ್ತಾಗಿ तुमकां पुरुष हांव जावन आसलो खंय पुरुषावार कृष्णा इमाज करून वयताले सकटी गोविंदारी गोविंद म्हणटाले. एकल्या बायल मनशाचो नवरो गोविंद तिका नांव काडूंक जायना देखून आनी गोविंदारी गोविंद म्हणटाना आनी येन्ना लावया म्हणचें हेणें. तशें आज हांगासर येदोळ पर्यंत कितें सकाळी आमच्या भाशणकारांनी सांगल्या विशेष जावन गवळी बापानी आपूरबायेन हांगासर SVPचो वावर वाखणलो आनी तशेंच कुंबळे SVP संमेलनाचो वावर वाखणलो. तुमच्या वर्देंत विशेष रितीन आमकां तुमचो वावर कळीत जालो. हांवें तांचे सगळें तुमकां सर्वांक शाबासकी पाठोवची. तुमी आपूरबायेन क्रिस्ताचो संदेश जी येतात क्रिस्ताचो संदेश दिल्ल्यान तुमी घेतल्यात. म्हज्या ल्हान भावांक वा भयणींक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. पळया जेजूची उतरां म्हज्या भावा आनी भयणींक तुमी कितें केलें केल्लें बरें न्हय तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. म्हाका तुमी केल्लें बरें न्हय म्हाकाच केलें. ल्हान भावा आनी भयणी मुखांतर जेजूस खरो आमचे सगळे हजर आसा. तांकां आमी कितें करता तें जेजूकच करता. तांकां केल्लें बरेंपण आमी जेजूकच करता. तांच्या मोगा मुखांतर देवाचो मोग करता. आनी ताकाच जेजू म्हणटा दिल्ल्यांत तुमी घेतल्यात. तुमी दिल्ल्यांत दुबळे जायनात. दिल्ल्यांत कश्टाक पडनात. दिल्ले कोणी कश्टार पडले नात. सांविशेन पावल सभेंत इतल्या वर्सांनी कोण वावर नासले ते कोणी दुबळे जावन कश्टोन चलवून गेल्ले नात. तर दिल्ल्यांत तुमी घेतल्यात म्हणलें उतर आपूरबायेचें आनी ताका अर्थ आसा. SVP हें उतर कार्याळ रितीन करून दाखयता. तांच्या जिणयेंत विशेष रितीन हें उतर आसा तशें तें पाळटात म्हूण हांवें म्हणयत. क्रिस्तवाक हर एकल्याक तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हण जेजू म्हणटा आनी तो पेल्याचो करचो मोग आमी SVP आपूरबायेन पळयता. गुटाची वंतकी कितें घालतात ते दुसऱ्यांच्या बोल्सान मात्र हात घालनात तांच्याच बोल्साक हात घालतात आनी पयले ते थंयसर तांचे वरवीं कितें दिवंक साध्य आसा तें दितात. त्या उपरांत हेरांकी उत्तेजन दितात प्रेरण दितात. तुमी दिया ती कोण कश्ट नासा तसल्यांची बिरमत पावोवन तांकां आमी तांच्या गरजेन पावया म्हणून तसलो एक संदेश ते दितात प्रेरण दितात. आमकां हर एकल्याक पवित्र सभेंत क्रिस्ताचे आमी शीस जावन पेल्याच्या सेवेंत बरोवंक आमकां आपूरबायचे आदर्श विशेन पावल सभा दिता. देखून आज तांकां मात्र न्हय येदोळ पर्यंत कोण ह्या SVP
संमेलनांत आसले आतां कोण आसात आनी मुखार कोण येवंक साध्य आसा सगळ्यांकी आमी आभारी जाय जाय आमी तांकां अभिनंदन पाठय जाय तांचो उपकार निरंतरी आमी उगडासाक हाडचो आनी तांकां तांचो उपकार बावडची गरज. तर आज हांवें एकच विशय ह्या SVP सांविशन पावल संमेलनाक सांगचो. अभिवृद्धी जाय जाय अभिवृद्धी जाय जाय तर आमी चिंती जाय हर एक व्यक्ती स्वावलंबी जाय जाय हर एका व्यक्तीन ताच्या पांयार रावंक योग्य करी जाय. आमी दिता आसतना दिल्ल्यांत तांणी अभिवृद्धी जाय जाय तांणी तांच्या पांयार रावंक सुरू जाय जाय. तांच्या पांयार रावल्या उपरांत आमी दुसऱ्यांक तशी वचोंक साध्य आसा. हर एक व्यक्ती आमी वेंचून काडचे हर एक कुटुंब आमी वेंचून काडचे SVP मुखांतर कुमक करूंक त्या कुटुंबाक आमी वेंचून काडटनाच आमच्या मोतींत आसा जंय थोडींच वर्सां आमी ह्या कुटुंबाक आमी कुमक करची आनी ह्या आवदेंत ह्या कुटुंबाक तांच्या पांयार तांणी रावचें बरें तांचें जीवन तांणी सारूंक योग्य जावचें बरें करचें आनी एक दीस तांकां तांणीच चलोवन वरची तसली परिस्थिती हाडन आमी सोडचें. असली अभिवृद्धी करूंक आमी मोन करी जाय. देखून तांच्या पांयार रावय जाय तर दोन संगती हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पयलें शिकप. शिकप खाली जणवाय मात्र न्हय शिकपांत तांकां कौशल्यां विद्या म्हणटा आमी कौशल्यां दी जाय. शिकप ज्ञान जणवाय सोडोवचें सांगात आस कौशल्यां दिवचें. जणवाय आनी कौशल्यां दोनूय दिल्ल्या वेळार ती कितें करूंक आसा तें तांचे सुवरीं करूंक शकतात आनी केदाळ तांणी तें करूंक साध्य जालें ती तांचें जीवन मंदरून वचोंक साध्य जाता. आनी देखून ह्या वावरांत उरोवणेक एक प्रमुख आमी गमन दी जाय. SVP सांविशन पावल सभा कोणायकी कुमक करता जाल्यार बेश्टेन दिवन सोडी नाकात. बदलाक तुमी 100 रुपया दी जाय तर तुमी 1000 उरया म्हूण सांगा. तुमी 1000 उरयलो तर आमी 100 रुपया दिता. हाच्या मुखांतर उरोवणेची संवय आमच्या लोकांक जावचें बरें करया. अनावश्य आमी खर्च करन मुग्दूच्या बदलाक इल्ली इल्लीच उरोवणी पळया. आज 500 रुपया सांबाळ आसा 600 रुपया सांबाळ आसा कुलीच्या कामाक. त्या 600 रुपयांत 50 रुपया उरोवन कांय कश्ट ना. 600 करसूंच्या बदलाक 550 करसूंचे आनी 50 उरोवचे व्हडले कश्ट न्हय. ते 50 उरयले तर दिसाक म्हयन्याक पळया कितले जाले 1800 जाले आनी ते वर्साक जाताना कितले जाले ताका वाड भरता आसतना कितले जाले. काली उरयले 50 रुपया पूण तशें उरयले वरून त्या उरोवणेंत ताच्या उपरांत जीवनांश सोडोवचे आदाय सोडोवच्या कितें पण वावर सुरू केलो त्याच पयशांनी तांणी तांचें जीवन मुखार करूंक बरें करूंक साध्य आसा. देखून SVP सांविशन पावल सभेक म्हजी एकच सलाह तुमी कुमक करता आसतना त्या कुटुंबाक तांच्या पांयार रावंक कितें चड उपाय साध्य आसा तो करून तांकां अभिवृद्धीच्या पावंड्याक पावया आनी तें कुटुंबां एकच तांच्या पांयार रावचें बरें जावन नीज अभिवृद्धी आमकां दिसून दी म्हणून हांव आशेतां आनी तुमकां समेस्तांक बरें आशेतां. सांविशन पावल सभा लांब जियो आनी सांविशन पावल सभे मुखांतर हर एकल्याक आमकां जेजूचें उदार कार्याळ रितीन पाळूंक अवकाश जावन म्हणून आशेतां. तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाप फावस्तीन ह्या दिसतिका हस्तांतर करून तुमची बोगणां आमचे मुखार दवरल्याक. ह्या संमेलनाक ताची सकत फाटल्या चारित्र्यतावन मात्र न्हय बगार प्रस्तुत सेवा दितल्या सांद्यतावनी लाभता. साबार वर्सां फाटल्या ह्या वावराक त्या दूरदृश्टीक जिवाळ दवरून त्या हंतर पावलांतर ताका कारण आमच्या प्रस्तुत SVP संमेलनाच्या सांद्याच्या कळमीत नासतना काडिल्ल्या त्याग आनी वावरा निमती म्हणयात. उलो दिता कासरगोड वाराड्याचो विगारवार तशेंच बेळा दुखी माय फिरगजीचो विगार बो मनादीक बाप स्टॅनी पिरेरा तुमी मुखार येवन SVP कुंबळा संमेलनाच्या प्रस्तुत सांद्यांक ह्या दिसतिका हस्तांतर करच्या. भाऊ रॉबर्ट डिसोजा, भाऊ थॉमस रॉड्रिगस, भाऊ कीर्ती जोसेफ, भाऊ डॉल्फी डिसोजा, भाऊ रॉबर्ट मोंतेरो, भाऊ अनिल जोसेफ, बहीण जुलियाना सल्डाना, भाऊ अनिल लुविस, भाऊ अगस्टिन बर्नार्ड मोंतेरो, बहीण सेलिन मोंतेरो, बहीण सौम्या अल्वारेस, बहीण लिडिया डिसोजा, भाऊ संदीप डिसोजा,
भयण डेझी M.F., भाव रिचार्ड O.O., भाव कास्मेर डिसोजा, भयण कार्मेन डिसोजा, भयण रिटा बेनेडिक्टा de Mello, भाव रोशन रॉड्रिगस, भयण ज्योती क्रास्ता, भयण प्रेसिला डिसोजा. विनंती आसा भू मानादीक बाब स्टॅनी पेरेरा तुम्ही ह्या कार्याक तुमचो संदेश दिवचो. कुंबळा साविशन पॉल संमेलनाच्या 25व्या वर्साच्या या जुबलेवाच्या संभ्रमार वेदीचेर हजरसच्या सर्व मानाच्या याजकांनो, साविशन पॉल सभेच्या दिसीज वाराडो आणि फिरगजी हंताच्या सर अध्यक्षनो आणि उपाध्यक्षनो, कार्यदर्शीनो, कार्यकारी समितीच्या सदस्यानो, तशेंच धर्म भयणीनो, याजकांनो हांगासर याजक आसात ह्या कार्यांत भागीदार जावचे. सर भाव भयणीनो, साविशन पॉल सभेच्या सदस्यानो, ह्या वेळार आता फावस्तीनान सांगले उत्तर हांवें सांगता येन्ना लावे म्हणून सभार संगती साविशन पॉल सभेच्या वावरा विशयान सांगले आसात. वेगारवार जावन एक दोन शब्द तुमचे समोर दवरूं हांव खुशी व्हरता. फादर डिलिमा तो केदाळे आमकां थोडे विशेष रितीचे एक चिंता आमचे ते रुता करचे दिसतले प्रयत्न करचो आसलो आनी ताची थोडी उतरां एक स्पेशल उतरां आसतालीं. ताणें एक फावटी सांगलें आमच्या सभेर, वेर डू पीपल गो फॉर हेल्प, सीकिंग हेल्प? दे विल गो फर्स्ट टू SVP, देन टू द PP, देन टू द CODP, देन टू बिशप AP म्हणून. तेदा बिशप AP आहलो. पळया पयले लोकांनी हेचें साविशन पॉल सभेक SVP, ताजे उपरांत PP पॅरिश प्रिस्ट, ताज्या उपरांत CODP, ताज्या उपरांत बिशप AP अशें बिशप AP आसतना ताणें सांगिल्लें आसा. कितले एक उतरां पळया ह्या आमच्या लोकांनी खंय वेच सरकारी सवलत्यो मेळटात वसजय वो अत्रेक आमचो आनी प्रयत्न आमचे, पूण मस्तपटी त्यो संगती मेळनात. आमचो लोक कश्टता आनी आमी आमच्या फिरगजेनी पळयत आसतना कितलेय प्रयत्न केल्यारी मस्त संगतींनी तांकां खंय कोणी कांय कुमोक करिनात. तशें म्हणटा आसतना आमी कुमोक करचें पडटा. आनी ह्या हंतार लोकांनी फस्ट वेचंत साविशन पॉल सभेक जावं घरा बांदूंक, जावं पिडे खातीर, जावं शिकपा खातीर मरणा वेळारी साम मिशन पावल साबत पावता म्हणलें आमकां अनुभवान कळीत आसा. मस्त फिरगजेनी आमी पळयता. देखून ह्या खातीर साविशन पॉल सभेक अभिनंदन पळयता. 25 वर्सांचे सेवेची जुबले हो. हे व्हड साधन अशें न्हय. हे साधन सेवेचे सेवा केली 25 वर्सां जावन. 25 वर्सांनी कितल्या कुटुंबांक कुमोक केली. 25 वर्सां कितल्या कुटुंबांक तांणी हेरांक कुमोक करियेत म्हूण प्रेरण दिलें. 25 वर्सांनी त्या कुटुंबांत आसलेल्यांनी व्हड जातना आमकां आदार दिल्लो आसा. आमी कांय तरी कुमोक करचें ह्या चिंतपाचो जुबले हो. देखून समथींग ग्रेट. देखून साविशन पॉल सभेक हांव अभिनंदन पटयतां. ह्या वेळार साविशन पॉल सभेत हांव हांवें शिकली एक गजाल आसा.
स्वामिशन पावसाबा हांव खंयसर आसलो ते सक्कड फिरगेजेनी आसले वरवीं असो अनुभव म्हाका आसा आनी सक्कड याजकांक आसा. हांच्या वावराची रीत कशी म्हूण सांगल्यार मात कडिमे मातूत ना थोडे फाटी ಹೆಚ್ಚು ದುಡಿಮೆ ಸೈಲೆಂಟ್ काम तांची पडद्या फाटल्यान काम. हर एक आयतार ह्या केदळांत आनी नम्यारलो दीस आसा चडावत फिरगेजेन आयतार पूण सिटीन थोडे मदें येतात. सुख नासतना जमत तांची खंयची जमत जायना जावं दी हांची जमत जावचीच. थोडे फाटी पळयलें हांव थोड्या फिरगेजेनी आमची फेस्तां आसतात आनी त्या वेळार सयत हे जमत आयतार आयली जाल्यार ते करतातच. असलें एक डेडिकेशन खाली त्या मिटिंगा खातीर न्ही ते कोणाक तरी कुमो करूंक आसा ते एक एकीनपण द कमिटमेंट इज देर. ह्या खातीर हे एक विशय हांवें स्वामिशन पावलां शिकिल्ले आसा. दुसरें जें कितें तांकां करूंक आसा तें मिसांव ते करत गेले. थंयसर कोणी तांकां होगळीक उसारूंत रावनात. तांचे विशयांत आपूण कोणी तांकां सन्मान करिनात. पूण ती विशयीत न्ही तांकां नगण्य कोणी आमकां सांगतात ना ही सेवा जावनूच वेची हे हांवें प्रेरण जावन घेतिल्लें आसा स्वामिशन पावल सभेत हांव. कशें म्हणयत म्हळ्यार कर्मण्ये वा अधिकार असते मा फलेषु कदाचन. तशें म्हण सांगल्यार आमी करूंक असचें काम करचें सेवा करचें ताचें फळ ताचें नांव आमकां मेळटलें हें ना एक खंतच ना. गॉड डुईंग अस आमी गरजेच असलें काम. हे एक पोयम असो एक ल्हान वांटो हांवें मस्त भाशणांनी सांगलो आसा आजूय सांगूंक खुशी व्हरता. आल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन म्हणलो इंग्लीश पोएट ताचे द चार्ज ऑफ द लायट ब्रिगेड हें पोयम तातूंत हें उतार आसा. देर्स नॉट टू रिजन वाय देर्स बट टू डू एंड डाय अशें हें गीत हें वाक्य सोजेरा विशांत ते वावर करून रावतात. आतां कित्या खातीर आमी करी जाय मिसांव कित्या खातीर जाय तें पुरा तार्कीक संगत ना ती तांकां सांगलां ते करतात. गरज पडल्यार मरणय तांकां फावो जालें जाल्यार मर जाय पडटा अशें म्हणून एक उतार तांच्या एका त्या डेडिकेशना विशांत सांगलेलें उतार आमकांय आमी एप्लाय करयेत आनी स्वामिशन पावल सभेक चड रितीन हें सुटेबल जाता. थंयसर खंयचेंय कितेंय कालय जावं दी ही सेवा बंद जायना. हेरांक कितें कुमो करचें मन धरून व्हरतात ही एक विशेश गजाल हांवें पळयल्या. ह्या वेळार आमी आनी एक संगत हांवें समजल्ली कितें आसा म्हूण सांगल्यार जशें विशन पावल सभेचो वावर निरंतरी आनी सदांच जाता आसतना तांकां सेवा तांकां कुमो करचे दानी आसात ते मौनपणांत आसता सडावत जावन आनी तांची कुमोक दिवनूच आसतात. अशें ह्या दानी सोय आमी उडास करचे तांच्या दाना सोय हो जुबल्यो म्हणून आमी समजूं येता. अशें पळयतना ही स्वामिशन पावल सभा तावन तांणी केल्ल्या सेवे विशयान आमी वाकणतना तांच्या प्रेरणान आमी सेवा आनीक चड करयत म्हणलें आमकांय प्रेरण येता म्हणलेंत ह्या जुबलेवाचो आनी एक फळ देखून इतलें म्हणून म्हजी दोन उतरां अखेर करता. अभिनंदन. ही सेवा निरंतर मुंदरूं देवाचें बेसांव. थँक्यू. देव बरें करूं. फादर तुमकां जी कोण म्हाका सत म्हणटात आनी म्हज्या उतरां प्रकार जी येतात तीच म्हजी भाव आनी भयण क्रिस्ताच्या ह्या उतरांद्वारी आपली जिणी जिवन धार्मीक बेसांत एक परजळीत नेकेत्र जावन सदांच देवाचे परजेक प्रत्येक जावन अस्कत जावन फाटीं उरलेल्यांक समाजेंत एक स्थान लभचे खातीर आनी हेरां बरी जियोवच्याक तांची परिस्थिती सुदारच्याक कळ्यांची कृशी मुखांत्र कुंबळा फिरगजेक तशेंच कासरगोर वाड्याक एक उंचली वाट दाखयिल्ल्या बाब आल्फ्रेड पिंटोक मदर तेरेजा वाड्याची भयण सौम्या आल्वारेस बरें मागोवंक मुखार येता. ವೇದಿಕೆಯನ್ನು ಅಲಂಕರಿಸಿದ ಪೂಜ್ಯ ಧರ್ಮಗುರುಗಳೇ, ಧರ್ಮ ಭಗಿನಿಯರೇ, ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಅತಿಥಿಗಳೇ ಹಾಗೂ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಸಂತ ಮೋನಿಕಾ ದೇವಾಲಯದ ಸಮಸ್ತ ಬಾಂಧವರೇ, ಮೊತ್ತ ಮೊದಲಾಗಿ ನಮ್ಮ ಸಂತ ಮೋನಿಕಾ ದೇವಾಲಯದ SVP ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ಈ ಶುಭ ದಿನದ ಹಾರ್ದಿಕ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ನಮ್ಮ ದೇವಾಲಯದ 4 ವಾರ್ಡ್ಗಳಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗಿದೆ ಮದರ್ ತೆರೆಸಾ ವಾರ್ಡ್. ಇಂದು ಈ ವಾರ್ಡ್ ಅಸ್ತಿತ್ವದಲ್ಲಿ ಇದೆ ಅಂದರೆ ಅದು ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಫಾದರ್ ಆಲ್ಫ್ರೆಡ್ ರವರಿಗೆ ಆ ಗೌರವ ಸಲ್ಲುತ್ತದೆ. ಸುಮಾರು 25 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ತಾವು ಸಂತ ಮೋನಿಕಾ ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ ಯಾಜಕೀಯ ಸೇವೆಯನ್ನೀಯಲು ಬಂದಿರುವಿರಿ. ಅಂದಿನಿಂದ ನಮ್ಮ ಮದರ್ ತೆರೆಸಾ ವಾರ್ಡಿನ ಸದಸ್ಯರ ಪರಿಚಯ
ಮನೆ ಭೇಟಿ, ವಾರಕ್ಕೊಮ್ಮೆ ಮನೆಗಳಿಗೆ ಸಂದರ್ಶನ ನೀಡಿ ಸಮೂಹ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಲು ಕಲಿಸಿದ ಮೊದಲ ಗುರುವಾಗಿದ್ದೀರಿ. ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಕಷ್ಟ ಸುಖಗಳನ್ನು ಅರಿತು ಅದನ್ನು ಪರಿಹರಿಸಲು ಸದಾ ಪ್ರಯತ್ನಪಟ್ಟು ಇಂದು ನಮ್ಮ ಜನಾಂಗವನ್ನು ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಬರಲು ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ನೀಡಿದ ವ್ಯಕ್ತಿಯಾಗಿ ಇಂದಿಗೂ ನಮ್ಮವರ ಸ್ಥಿತಿಗತಿಗಳನ್ನು ಅನ್ವೇಷಿಸಿ ಏನಾದರೂ ಆರ್ಥಿಕವಾಗಿ, ಲೌಕಿಕವಾಗಿ ಅನಾರೋಗ್ಯದಲ್ಲಿ ಸ್ಪಂದಿಸುವ ನಮ್ಮನ್ನು ಮುನ್ನಡೆಸಿದ ಆದರ್ಶ ಗುರುವಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಬಹಳ ಕಷ್ಟದ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿದ್ದ ಮದರ್ ತೆರೆಸಾ ವಾರ್ಡ್ ಮಲ್ಲಿಗೆ ಕೃಷಿ ಹಾಗೂ ಇಲ್ಲಿ ನೆಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಶಾಲಾ ಕಟ್ಟಡದ ಕೆಲಸಗಳಲ್ಲಿ ಸ್ವಉದ್ಯೋಗಗಳಲ್ಲಿ ತೊಡಗಿಸಿಕೊಳ್ಳಲು ನಮ್ಮ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಿದ ಮಹಾನ್ ವ್ಯಕ್ತಿಯಾಗಿದ್ದಾರೆ ಫಾದರ್ ಆಲ್ಫ್ರೆಡ್ ರವರು. ಮದರ್ ತೆರೆಸಾ ವಾರ್ಡಿನ ಜನರಲ್ಲಿ ಅಪಾರ ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ಮಾನವೀಯತೆಯನ್ನು ತೋರಿಸಿ ನಮ್ಮ ಕ್ರೈಸ್ತ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ದಾರಿದೀಪವಾಗಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿರುವ ನಂಬಿಕೆ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಹುರುಪು ಹಾಗೂ ಜೀವನದ ಹೊಸ ರೂಪವನ್ನು ತಂದ ಹಿರಿಮೆ ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಫಾದರ್ ಆಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಅವರಿಗೆ ಸಲ್ಲುತ್ತದೆ ಎಂದು ಹೇಳಲು ನನಗೆ ಅಭಿಮಾನ ಹಾಗೂ ಸಂತೋಷವಾಗುತ್ತಿದೆ. ಇಂದು ನಮ್ಮ ಸಮುದಾಯದ ಮದರ್ ತೆರೆಸಾ ವಾರ್ಡ್ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಹಾಗೂ ದೈನಂದಿನ ಜೀವನದ ಚಟುವಟಿಕೆಗಳಲ್ಲಿ ಮಗ್ನರಾಗಿ ತಮ್ಮ ತಮ್ಮ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳಲ್ಲಿ ತೊಡಗಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಫಾದರ್, ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ನಮ್ಮ ಅಂತರಾಳದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಹಾಗೂ ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಎಲ್ಲ ಆಪತ್ತು, ಕಷ್ಟಗಳಿಂದ, ಸಂಕಷ್ಟಗಳಿಂದ ಕಾಪಾಡಲಿ ಎಂದು ಮನಸಾರೆ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾವು ಸದಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಮದರ್ ತೆರೆಸಾ ವಾರ್ಡಿನ ಸದಸ್ಯರ ಪರವಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಅನಂತ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ನಾವಿಂದು ನಿಮಗೆ ಚಿರಋಣಿಗಳಾಗಿರುವೆವು ಫಾದರ್. धन्यवादಗಳು. आता हांव उलोदितां. बाब आल्फ्रेड, तुमी आयती केल्ली सन्मानाची बसका अलंकृत करच्याक. आज हें कार्य संभ्रमतांव तर हाका मूळ कारण जावन आसा सामिशेन पावल संमेलन कुंबळांत स्थापन करच्याक मिनत घेतले आमचे आदले विगार मनादीक बाब आल्फ्रेड जे पिंटो हांकां बरें मागूंक मुखार येतात भयण रिटा डिमेल्लो. सामिशेन पावल कुंबळा संघटन आपल्या रुपयोत्सव आचरसूंच्या सुवाळ्यार सामोनिका फिरगजेच्या नवीकरणाचें काम हाती घेतलेल्या आनी मल्लिगे फादर म्हणून नांवाडलेल्या मनादीक आल्फ्रेड जे पिंटो बापांक व्हडा मोगान आनी अभिमानान 2 उतरां उलोवंक अपेक्षितां. मनादीक आल्फ्रेड जे पिंटो बापांक मोगान प्रणाम अर्पितां. कुंबळा फिरगज सामिशेन पावल संघटन विगार बाप आनी फिरगज कुटुंबा तर्फेन तुमी दिल्ल्या आमोलीक सेवेक मान बागायता. 2000 इसवेन कुंबळा सामोनिका फिरगजेक वर्ग जावन येतना लोकां मदें सबार समस्ये आशिल्ले. लोकांची आर्थीक स्थिती बरी नासली. त्या वेळार कुंबळा केंद्र जावन कासरगोड एपिस्कोपल विगार अदीक मनादीक जेराल्ड आयझॅक लोबो बाप कुंबळ्यान विगार जावन वस्ती करून आसतना लोकांचे कश्ट समजून घेवन इगर्जेच्या नवीकरणाचें काम आनी सेंट मोनिका इन्स्टिट्यूट फॉर लर्निंग अँड एज्युकेशन म्हणल्या संस्थेच्या बांदपाचें काम हाती घेतलें. त्या वेळार वातिकनान आमच्या विगार बापांक गवळीक बाप जावन विंचलें. फिरगजेन वावर करतना लोकांची स्थिती कश्टांची जावन आसली. स्व उद्योग तशें खंयच्याय एका वृत्तेन लोकांनी मेतेर जावन तांची स्थिती सुदरावंक चिंतलें. त्या वेळार तुमच्या मोतींत आयलेलें जावन आसा मल्लिगे कृषी. तुमकां कृषी विशयान मायेत आसली देखून पयशिल्ल्या पांगळातावन कळ्यांची झाडां हाडून लोकांक कृषी विशयान मल्लिगे संघ घडण ताचे मुखांतर माहेत दिवन तांची आर्थीक स्थिती बदलिल्ली कीर्त तुमकां फावो जाता. ह्या कळ्यांच्या कृषी वरवीं तुमी क्रिस्तांव तशें अक्रिस्तांव भावंडां मदें मोगाचे आनी फामाद जावंक पावल्यात. तुमची कीर्त पत्रांनी मलयाळम TV माध्यमांनी गाजोवंक
तुमकां शबक्सकी पटय पासारली. त्या देखून सर तुमकां मल्लिगे फादर म्हणून कन्नडान मल्लिगे अप्पा म्हणून आपोवंक लागले. मल्लिगे कृषी जीवन ददोशी हे वाक्य तुमच्या तोंडार केळटलें. कासरगोड जिल्ल्यांत तुमी मल्लिगे कृषी विशयान संपन्मूल व्यक्ती जावन पावल्यात. भुरग्यांक इंग्लीश माध्यमान शिकप मेळा जाय म्हणल्यार एकच इराद्यान हांगासर इंग्लीश माध्यम इस्कॉल प्रारंभ केलें. इस्कालाक एक मजबूत बांदिल्ली कीर्त तुमकां फावो जाता. तुमच्या काळार धर्मीक, आर्थीक आनी शिकपा क्षेत्रांत जाल्ली अभिवृद्धी आजून आमचो लोक उसारता. इस्कालाक खेळा मैदान गरजेचें म्हणल्या उद्देशान मंगळूरच्या मिलारी गरजेच्या कुमकेन 11 लाख जमा करून 70.4 सेंट्स जागो मोलाक घेतलो. कुंबळा ल्हान फिरगज जाल्ल्यान इगज मातेच्या वडिलांनी पिडेस्तांनी उतर प्रायाच्या विगारांक कुंबळ्या फिरगजेक धाडचें आसलें. तुमच्या येण्याद्वारी आमच्या फिरगजेक नवे संस मेळ्ळे. कुर्सागडो अस्तित्वाक आयलो. इगर्जेचें नवीकरण करून तें उक्तावण केलें. स्माईल संस्थेचें बांदपाचें उक्तावण करून उपरांत तें सेंट मोनिका इंग्लीश मिडियम इस्कॉल जावन बदलिलें. त्या देखून तो काळ सर रितीन बदलावणाचो बंगराळो काळ म्हणून पातयेता. तुमच्या काळार संघ संस्थे दृढ जाले. ह्या वेळार आतां मादर तेरेसा वाड्यांतल्या अशक्त कुटुंबां मदें सेवा दिवंक एक संस्थो गरज म्हणून जाणा जावन सांव पावल सभा कुंबळा संघटनेची सुरवात तुमी केली. हर एका हप्त्यांनी जमा चलोवन त्या जमत्यांनी तुमी खुद्द हजर आसतल्यात. ह्या संस्थ्याक बरी सुरवात तुमी दिल्ल्या वरवीं संमेलन आज वैशंतीक भाऊ भयणीच्या मागण्यान आनी दानींच्या प्रयत्नान रुप्योत्सव आचरसिता. तुमी देखलेलें स्वपन जारी जालां. सेंट जोझफ म्हणलें कॉवेंत तुमच्या काळार स्थापन जाल्लें. ह्या कॉवेंताची धार्मीक भयणी सेंट मोनिका इस्कॉलान वावर दिवंक लागली. भुरग्यांक तशें व्हडांक तुमी एक मेलफंक जावंक पावल्यात. साबार देण्यांनी भरलेल्या तुमचो ताळो आयकून आमकां भोव खुशी. मिसान प्रसंग, भुरग्यांक प्रत्येक मीस, मादर तेरेसाच्या कुटुंबांक प्रत्येक मीस आनी शिकोवन कुमसारां, तशें तांची आर्थीक स्थिती सुदरावंक चिंता पटायलें. इगर्जे वाठारांत मल्लिगे झाडां लावन सदांनीत आतां आसच्या मादर तेरेसा वाड्याक कामां तुमी दिलीं. इगर्जेचें बोवार तुमच्या काळार कळ्यांच्या फॉर्मुलान भरलें. देव परजेक आत्मीक तशें सर रितीन आकर्शीत केल्लें. हस्ते मुखामळ तुमचें सर्वांक दोशी जातालें. दुबळ्या मदें सेवा दिवंक जल्म घेतलेलो संस्थो जावन आसा सांव पावल सभा कुंबळा संमेलन. हो संस्थो आरंभ केल्लो न्हय आसता संस्थ्याक मोग आनी धैर्य दिवन शाणेपणान पोस तुमी केलो. तुमकां आमी केदींच विसारचें ना. ह्या संमेलनाक 25 वर्सां भरतात तरी तुमी दिल्ल्या सेवेक फिरगजेन सुरवात केल्या बदलावणाक 25 वर्सां भरतात. हांव कार्मरेची भक्त तुमकां आसा हें आमकां आदर्श जावन आसा. सर्गींची मोरी माय तुमकां बेसांव मागून दिवं. ह्या नोव्हेंबराच्या 20 तारखेर तुमकां 71 वर्सां भरतात. तुमकां एका हप्त्याच्या पयलेंच जल्मा दिसाचे उल्हास पटयता. सामनिका मुखल्या तुमच्या सेवेच्या जिविताक नवो भरवसो आनी आदार दिवं. आमच्या हर एका दिसाच्या मागण्यान तुमचो उडास काडटा. सांव पावल सभेचे सर्व भाऊ भयणी आनी संमेलन तुमकां आभारी जावन आखेर करता. देव बरें करूं. विनंती आसा वेदिरासच्या सर्व सैर्यांनी बाप आल्फ्रेड पिंटोक सन्मान करूंक मुखार सरच्याक.
बाप आल्फ्रेड पिंटो तुम्ही तुमच्या काळजांतली बोगणां उसारच्याक विनंती करता. साविशन पावल सभेच्या 25 वर्साच्या ह्या जुबिलेवाच्या संदर्भार वेदीर आतांच्या विगारवार बापानो केंद्रीक प्रेसिडेंट आनी कार्यदर्शी आनी आतांचो अध्यक्ष तशेंच फादर फ्लेवियन आनी आतांचे विगार बाप आतांचो अध्यक्ष गोळी परिशद अध्यक्ष राजेश आनी सर्व मोगाच्यानो बारी एक अपुरबायचो संदर्भ मग इतले लांब सांगता गुर्त नातलें कित्याक म्हळ्यार मस्त वेळ जालो म्हाकाय भूक लागता. पूण आज एक वर्तो संतोशूच खंडीत कित्याक म्हळ्यार एक पातर 2 सुकणीं म्हणटात म्हळ्यार तशें म्हळ्यार दुर्बळ्यां खातीर आमी कितें म्हणी करी जाय म्हणून आमकां गोळी बापान त्या वेळार सांगलें आनी तें CODP मारिफात आयिल्लें आनी CODPंत बिशप जेरी आसलो त्या वेळार आनी तांणी हांगासर बरें एक योजन आसा केलें आनी तें योजन 2 करोडाचें आनी 2 करोडाचें म्हळ्यार सगळ्यांक काकूस घरांनी आसा जाय सगळ्यांच्या पाके कोलवाचे आसले नळ्याचे जाय आनी ताजे उपरांत शिकाप सगळ्या भुरग्यांनी शिकाप शिकूंक जाय आनी सेल्फ हेल्प ग्रूप जाय आनी तशेंच बाकीची आसली ही पुरो प्रोग्रामां केली आनी ही प्रोग्रामां करता करतना तर आमी खालें करचें हांगा कुंबळांत म्हणून आलोचन करतना मशरूमाचें करया म्हणून एक आलोचना आयली आमच्या वारड्याच्या पाद्रामाच्या मिटिंगार. मशरूम आमी केलें जाल्यार आमकां जायना म्हणून आमकां ती एकली टिचर आसली आमची ती होते न्हय थंय टिचर आसली वय तांची एकली हिंदवांची टिचर आसली तांची तिणें सांगलें आदून बेडा फादर तशें म्हणटाना म्हज्या मतीन गेल्लें सुलाबाईचें काम फुलांची झाडां कोणाक झाडां लावंक गुंतना गुलाबाची झाडां लायतात खळ्यांची झाडां एक लावंक एक कश्ट गे अशें म्हण चिंतलें आनी आतां हें काम जायचें जाल्यार एक कारण जायचें न्ही देखून हांवें आमच्यांक सांगता घालें इगर्जेन अनावन्स केल्लें मल्लिगे कृषी करया गी म्हणून ताका मल्लिगे संघा म्हणून करया म्हणून जालें सेंट मोनिका मल्लिगे संघा पयले मिटींग आनी पयले मिटिंगाक आयली एकली स्त्री मागीरचे बुरा दादले मनीस अशें म्हणटाना कालें करचें आतां भायर म्हणा लागलें ना आमच्या घरान करीचे ती आतां म्हणटात नाका आतां नाका म्हणटात तांकां बरें खंय वचोंक जायना की अशें तशें म्हणा लागलीं कशेंय जावं दी पूण ताजे उपरांत सुरू केल्लें आमी सोडूंक ना आनी SVP सुरू करन ताज्या मुखांत्र आमी कितें दुर्बळ्यां करूंक जाय आसलें आतां रिपोर्टार तुमी सांगलें आयकलें तें खरें तुळो क्रिस्तांवांक तांच्या गरजांक जावंक पुरो हेरांच्या गरजांक आनी आमच्याय गरजांक आमी कितें करयेत म्हणून वावर केल्लो सर्वय ह्या SVPच्या आनी आमच्या फिरगसगारांच्या सर्वांच्या सहकारान आनी त्या वेळार हो वावर करूंक पाठिंबो दिल्ले मस्तून आसात आतां हे आसा थोडे आमचे मदें नात प्रत्येक जाण आयजाक तो आमचे मदें नाज अशें विविध रितीन कंटिन्युअस 7 वर्सां हो वावर करूंक सुलभ जालें ते इस्कालाचें जावं दी खंयचेंय जावं दी हें दुर्बळ केंद्रीक प्रोग्राम आमची आसली ती CODP मुखांत्र आयिल्ली ती आलोचना आनी तांणी दिल्लें तें डेव्हलपमेंट तांणी दिल्लो तो मनापो मुखार सूंक सेल्फ हेल्प ग्रुपा मुखांत्र हें पुरो केल्ल्या वरवीं हें आनीकी सगळ्या वारड्यांत मुखार सूंक जालें दुर्बळकाय पयस करूंक देखून आज ह्या संदर्भार CODP मार्फत बिशप जेरीक सांगत आस ताजे उपरांत आसले फादर फावस्तिनाक हांव प्रत्येक तरान अर्गां पाठयतां कित्याक म्हळ्यार तांच्या मुखांत्र तें सुरू जाल्लें तें आनी आमकां फिरगसगारां सर्व मुखांत्र हें मुखार सूंक साध्य जालें तातूंत दोगां सिस्टर आसली सिस्टर जेम्स आनी सिस्टर वर्जिनिया गे वय
दोगां सिस्टर आसली ती ह्या संगतींत मुखार आयली अशें कुमोक जालें देखून आज ह्या संदर्भार हे इल्लें पाठ तळ तुमकां सांगलें मुखलें तळ सगळें तुमी येदोळ आयकलां येन्ना लावय म्हळ्यार बरी आवडे त्यावेळेस सांगचें म्हणून ना ह्या संदर्भार तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे विस्तार आशिर्वादा मागता आनी सांगत आस सामोनिका जें कितें हांगासर ह्या थळार जावनूच आसा काम आनीक मुखार सोंक ह्या SVPच्या सांद्याक मात न्ही फिरगत सक्कड लोकांक नवी उर्बा मेळोवन दी आनी आतां सोयी विगार कांय उणें ना तुमी पळयलें तुमी कितले अपुरबायचे वावर आनी कितें बरा कर्नच आसा आनी म्हजे कडेन निमाणे येवन हांगा कांय ना हांगा एक डेस्क आयिल्ली जाय जें म्हणा लागलो हा वेरी गूड वेगवेगळी बरें म्हळें एप्रिलांत दिसारलें न्हू एप्रिलांत म्हाका मेंत वचोंक जाल्यार रप्पा बरयली हांवें रप्पा दिली अशें तें डेस्कां जावं दी खंयचीं जावं दी ताजें इनिशिएट थंय केल्ल्या वरवीं आज तें म्हाका दिवंक जालें अशें आसल्या फिरगेजी तावन आमी नातल्या फिरगेजींक आमी उदार म्हणून दाखयता तशेंच आसल्या तुमी एकामेकाच्या कुटुंबा खातीर तुमी दाखोवन आसात आनी आमचें जिवनच तें म्हणजे तें असलें वांटून घेवचें बी साहेबान सांगल्या बरी आनी आमच्या फादर पवस्तिनान सांगल्या बरी जें कितें आमचें तें आसलें तें आमी वांटून घेवंक जेजून सांगलां आमकां आमचें तें आसलें बरें हाडया वांटून घेया तें जाल्यार खुणी गरजे म्हणून आसचना म्हणून तशें देखून आज ह्या संदर्भार म्हाका हो आपोवणें दिल्ल्याक सुमार पयलें म्हाका सांगलां डॉल्फी आनी जॉनी आनी सुमार जाणां आयिल्ल्या थंय म्हाका आपोवंक आनी त्या वेळार तावन म्हज्या पाठीक लागले येजस म्हणून आज हो संदर्भ म्हाका हांगासर मेळ्ळो हो अवकाश दिला मान दिला सक्कಡೆ ಗೌರವ दिला ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಿಮಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ನೀವು ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀರಿ ಇನ್ನೂ ಬೆಳೀತಾ ಬನ್ನಿರಿ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ವಂದನೆಗಳು ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ तुमका सर्व देव बरें करूं बाप आल्फ्रेड तुमची बोगना आमच्या मुखार दवरल्याक मोगशानो वैशांतीक परजळ जुबले वर्साचे स्मारक हाचे सांकेतीक रितीन आतां फादर फ्लेवियन उक्तावण करतले देव बरें करूं फादर तुमकां एक बरो मुखेली आपली उदरगत चिंतिना बगार आपल्या पंगडाचे सर्व सांद्यांच्या उदरगतेक प्रेरण दिता ताचें बोळ अधिकारान न्हय बगार सर्वांनी एकच उद्देशान काम करच्याक सांगातपण मांडच्याक आसा उलो दिता SVP केंद्रीय समिती उपाध्यक्ष भयण प्रीता तुमी मुखार येवन SVP संमेलनाच्या प्रस्तुत अध्यक्ष उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी खजनदाराक ह्या दिसतिका मांडच्याक अध्यक्ष भाऊ जॉन क्रास्ता सांत विशंत पावल सभा कुंबळा संमेलनाचो प्रस्तुत अध्यक्ष जावन आसा 2023 इसवेंत तो अध्यक्ष जावन चुनायत जालो तांचे विशयान सांगचें जाल्यार ते भोव समाधानाचे आनी धैर्यादीक जावन आसात तांणी हाती घेवच्या खंयच्याय वावरांत कसलेच उणेपण पळोवंक मेळनाये म्हणून भोव सूक्ष्मयेन ते हाती घेतात हाका साक्ष जुबलेवाच्या वर्साक आमी हाती घेतले आमचे घर म्हणले 2 गरबांचे वावर फकत 8 महिन्यांनी त्या दोन्ही घराचो वावर संपूर्ण करून गरजेवंत कुटुंबाक त्या घरांत वस्ती करूंक फावो जाला ह्या घराच्या वावरा संदर्भी सर संद्यांक सांगाता घेवन हर एकल्याक एक जबाबदारी दिवन दीस रात आपणाचे घराचे काम म्हणले बरे निस्वार्थीपणान तांणी सेवा दिल्या अशें तांचे विशयान सांगचें जाल्यार जायतें आसा
ह्या तांच्या निस्वार्थी आणि कितेंच प्रतिफल अपेक्षीत नासतना करच्या तांच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. मुखल्या दिसांनी तांची सेवा अशेंच मुंदरून आसूं आमी सोर संदे तांकां भरपूर सहकार दितले म्हूण बसयता. तांणी दिवच्या वर्त्या सेवेक आमची उगडासाची काणीक जावन ही काणीक स्वीकार करूंक तांकां उलो दिता. उपाध्यक्षीन जावन भयण क्रिस्तीन क्रास्ता 2023 इस्वेंत चुनायत जाली. कन्नड भाशेंत एक सांगणी आसा एलेमरे या काय म्हूण. त्या प्रमाणे तिसो वावरी तसोच जावन आसा. तो आमकां उक्त्यान दिसना तरी हर एका वावरान तांचो पात्र खंडीत आसा. ह्या तांच्या गुपीत सेवे खातीर तांकां सर बरें मागता. कार्यदर्शी भयण रोजलीन डिसोजा फकत एका वर्सा पयले कार्यदर्शी जावन हुद्दो आपणायलो. आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्साक हाती घेतली सर योजना यशस्वी रितीन संपोवच्या खातीर शुक्रारा दिसा सांजेर बरे मायेच्या मानाक तेर्स भेटून उपरांत जमत आराम करतले. ह्या मागण्याची जबाबदारी तांणीच वयसून घेतली. आपणाच्या हुद्द्याचो महत्व समजून तिच्या तांकी भितरली सेवा सभे खातीर भोव मोगान त्यागाच्या सेवेच्या आनी समर्पीत मनोभावान ती दिवनच आसा. हाका साक्ष जावन आज तिणें वाचुल्लो वर्दी तिका आमी ऋणी जावन आसा. खाजनदार भाऊ रोनाल्ड डिसोजा ते भोव सादे आनी मोगाल जावन आसात आनी तांकां सर्वांक सांगाता एकवटीत करची कला कलीत आसा. तांचे उलोवणेय भोव सोंपे. खंयच्याय संदर्भार तांकां आपयल्यार ते तक्षण स्पंदन करतात. सर्वताय मोगान भरसोन कितेंच घुसपट गोंदळ जायन अशें जागृतकायेन दितात. ते केदलाय हास्त्या तोंडाचे जावन आसात. तांणी हो हुद्दो आपणावन फकत 1 वर्स जाल्लो मात्र तांचे लेखपाकी भोव सुडाल रितीन ते मंजूर करतात. देव बरें करूं. देव बरें करूं. म्हज्या मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या कार्याची सोबाय सोडोवंक ही वेदी सोबयिल्ल्या सैर्यांक उगडासाची काणीक दिवंक हांव मुखार आपयतां. कुंबळा फिरगजेचे विगार मनादीक बाप मेल्विन डिसोजा. उलोव दिता बाप अल्बन रॉड्रिगस. तुम्ही मुखार येवचे उगडासाची काणी स्वीकार करच्याक. तशेंच हांव उलो दिता SVP संमेलन कुंबळा हांचो अध्यक्ष भाऊ जॉन क्रास्ता हांणी मुखार येवन विगार बाप मेल्विन डिसोजा हांकां उगडासाची काणीक दिवन उल्हासोवंक. मोगाचेनो धन्यवादाच्या उतरा पयले आमच्या मुखार एक भोव सुबीत गडी राखून रावल्या. ती जावन आसा आमच्या कुंबळा फिरगस कुटुंबाचो वडील मनादीक बाप मेल्विनाक उल्हासोवची. फाल्यांच्या दिसा ते आपलो जल्म दीस आचरण करच्या संदर्भार आज आमी हो अवकाश सोदून काड तांकां उल्हासोवंक अत्रे घेवन रावल्या. कुंबळा फिरगजेन तांचो वावर विशेष मोगाळ मैपासी आनी गूंड चिंतपाचे व्यक्तित्व तांचे.
फिरगजगारांक सांगाता हाड फिरगजीची योजना पोंताक पावोवची शाती तांची ती परचळता हाका सावन फाटल्या थोड्या म्हयन्यांत फिरगजीन तशें इस्कॉलांत रूप बदलून सर कामां पोंताक पाविल्ली कीर्त जावन आसा पादा मेल्विनाची दीस आनी रात कळमीत नासतना वावरून ह्या योजनाचे मुखेलपण धैर्यान खांदमार यशस्वी तांकां लाभल्या आज मी जाय की तांकां वर्ती दादोसकाय आनी तृप्ती तांच्या वदनार दिसून येता तशेंच SVP कुंबळा संमेलनाक मोठो सहकार मार्गदर्शन पाठिंबो आनी प्रोत्साहन दिवन आज हे कार्य एक सावंक पावलां आमी देवाक अर्घ दिता आसतना देव तांकां बऱ्या भलायकीन सांबाळे म्हूण आमचे मागणें जावन आसा आतां आमच्या विगार बापांनी मुखार येवन ही गोडशी केक कातरून आपलो संतोष वांटून घेवच्याक विनंती करता विगार वारांनी फुलांचो तुरो दिवन फिरगज उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी आयोगा संचालक सर फिरगज कुटुंबा तर्फेन विगार बापांक फुलांचो तुरो दिवन उल्हासूंचे आतां केक काडटी त्या गायन मंडळी जावन उल्हासाचें गीत देव बरें करूं गौरव स्वीकार केल्या विगार बापांक तशेंच उल्हास गीत गायलेल्या आमच्या कोयार आसूं ह्या कार्याच्या पंताक पावल्या वाचता सर्वांचो उपकार बावडच्याक 2 उतरां उलोवंक हांव मुखार आपयतां SVP कुंबळा संमेलनाचो प्रस्तुत अध्यक्ष भाऊ जॉन क्रास्ता मगाल गोळी बापानो वेदी रस्ता मनेस्तानो मनाच्या सैर्यानो मगाच्या फिरगस घरानो आणि सर सैर्या धैर्यानो तुमकां म्हजे मगाचे प्रणाम
आमच्या कुंभला संमेलनाचे रूप आचारसंहिता या सुवाळ्यार ह्या कार्यांत भागीदार जाल्ल्या तुमकां सर्व ह्या वरच्या बागी दिसा पळोवन व्हरतो संतोश भोगता. 25 वर्सां संमेलन चलोवन आयली रीत पळयल्यार आनी बरें निर्देशन दिवन एक रूप दिल्ल्या सर विगारांक आत्मी निर्देशन दिवन पोस केल्ल्याक पयले फावटी नमान करता. तांच्या वरच्या त्यागाक ऋणी जाता. हे कार्य सबायल्या भोव यशस्वी रितीन करूंक प्रेरणा दिल्ल्या सर विश्वनाथ पावळ आनी घडणारांक मान करता आनी धन्यवादाचो उपकार आठयता. ह्या वेदीच्या कार्यक्रमात अध्यक्षस्थान सोबयल्ल्या उडपी दिसचे गोवळी बाप अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयजाक लोबो बापानो, तुमच्या येण्या वरवीं आमी संतोश पावल्या. तुमचो अर्थभरीत संदेश आमची मनां दोदोशी जाली. विश्वनाथ पावळ संमेलन आनी मोनिका पिरगेचे तर्फेन संतोशान तुमचो उपकार बावडता. आमच्या ह्या कार्याक येवन कार्य सभेतल्या फादर उल्हास आस्पत्रे डिरेक्टर मनाधिक पवित्र लोबो बापांक विशेष जबाबदारी आनी अटावली मध्ये तुम्ही हांगा पावल्यात. तुमकां संमेलन तर्फेन कर्जातून उपकार बावडता. कासरोड वाड्याचे विकारवार आनी बेला पिरगेचे भोव मनाधिक आनी प्रियार बापानो, वाड्याचे सर ह्या कार्यांत भरपूर सहकार आनी पाठिंबो दिवन ह्या कार्यांत भागीदार जावन वेदी सोबयल्ल्या तुमकां कर्जातून देव बरें करूं म्हणटा. विश्वनाथ सभेचो आत्मनिर्देशक मनाधिक प्लवियन लोबो बापांक ह्या संमेलनाक सल्ला आनी मार्गदर्शन दिवन बलिश्ट करूंक सहकार दिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. कुंभल्या संमेलन विश्वनाथ पावळ संमेलन स्थापक विगार आमकां चड मोगाचे विगार मनाधिक अल्फ्रेड जे पिंटो बापांक मोगान आमचो मान स्विकार केल्ल्याक आनी आमच्या कार्याक येवन संतोश दत्तो केल्ल्याक तुमकां कर्जातून धन्यवाद पटयता. आमचो विगार आनी आमचो आत्मनिर्देशक आनी सर कामान सल्ला सूचना दिवन आनी मार्गदर्शन दिवन 2 घरां बांदतना आमच्या संघात रावून आर्थीक सहाय मेळोवंक येवजण पंथा पावता म्हणसर विशय नासतना रावलेल्या मनाधिक मेलवीन डिसो बापांक संमेलना तर्फेन ऋणी जावन आसूं आनी देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या 1.5 वर्सां आमच्या संघात दीस रात वावर दिल्ल्या मनाधिक सुराज लोबो बापांक हर एक दिसा मागणेचो स्पिरीट दाखयल्ल्या मोगाचो सहायक विगार बरो गावपी आनी संगीत बरयणार आमकां तुमी देख जावन आसात. आमच्या संमेलना तर्फेन तुमकां देव बरें करूं. ह्या कार्यांत वेदी सभेलेल्या केंद्रीय समिती अध्यक्ष मनीस जो कोवेल्लो, तुमी आमकां वर्तो सहकार आनी सूचना दिवन कामां संपोवंक धैर्य दिला. तुमकां ह्या कार्य बाबतींत देव बरें करूं म्हणटा. केंद्रीय समिती उपाध्यक्ष मनीस प्रीता लोबो, तुमी ह्या कार्या वेळार हे आमकां बरें मार्गदर्शन दिवन वर्तो सहकार दिलेल्या तुमकां ह्या कार्या बाबतींत कर्जातून देव बरें करूं. आमच्या संमेलनाक दानी जावन घराबांच्या सपनांत तुमी वर्तो सहकार दिला. MCC बँकाचे चेअरमॅन मनीस अनिल लोबो, तुमकां कर्जातून देव बरें करूं. आमच्या दोन्ही कॉवेंताची धर्मीक भयण प्रत्येक जावन होली फॅमिली सुपेरियर सिस्टर जसिंता सरदाना आनी सेंट जोसेफ अन्नेसी कॉवेंताची सुपेरियर सिस्टर मारी रोज हांकां संमेलना तर्फेन कर्जातून उपकार बावडटा. ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या याजक आनी धर्मीक भयणीक ह्या कार्या बाबतींत उपकार बावडटा. आमचो मोगाचो उपाध्यक्ष श्री राजेश स्टीफन डिसोजा आनी कार्याध्यक्ष लिडिया डिसोजा, तुमकां आमचो प्रणाम. दिल्ल्या पाठिंबो आनी सागरात देव बरें करूं. कुंभला प्रादेशीक समितीचो अध्यक्ष श्री डॉल्फी डिसोजा, तुमी दीस रात कामां फाटल्यान रावल्यात. हर एक दीस रितीन पाठिंबो आनी सहकार दिल्ल्याक तुमकां ऋणी जावन आसा. आयोगांचे रक्षी बर्नार्ड मोंतेरो, तुमकां ह्या तर्फेन धन्यवाद अर्पिता. ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या केंद्रीय आनी प्रादेशीक समितीचे हुद्देदार आनी सांद्यांक तुमकां कर्जातून देव बरें करूं. ह्या कार्याक हजर आसलेल्या कुरकारांक, वाड्याच्या प्रतिनिधींक आनी विविध संघ संस्थांक आनी सर फिरगसकारांक प्रत्येक जावन इगर सभोवंक वावर केल्ल्या ICOM सांद्यांक कर्जातून अर्गां पटयता. ह्या कार्याक बँडाची वेवस्था केल्ल्या मॉर्निंग स्टार ब्रास बँड ह्या मालकाक तांकां देव बरें करूं. ह्या कार्याक साऊंड सिस्टम दिल्ल्या मनीस प्रकाश डिसोजा आनी सोबयल्ल्या वेदी सोबयल्ल्या लुईस बेला तशेंच आल्तार सोबयल्ल्या सर धर्म भयणीचो उपकार बावडटा. ह्या कार्यांत प्रार्थना नास करून कार्य सोबयलेल्या भुरग्यांक तांकां तरबेत दिल्ल्या सीमा डिसोजा आनी जबाबदारी काणगेल्ल्या डेसी, तुमकां धन्यवाद पटयता. ह्या कार्याक जेवणाची जबाबदारी काणगेल्ल्या आमच्या विश्रांतीक भाऊ रॉयल कॅटरर्स असो मालक श्री थॉमस रॉड्रिगस, तुका कर्जातून उपकार बावडटा.
जेवणा उपरांत मनेस्त नेल्ल पेरमाणोर पंगडा तावणू फकाणां सादर करून तुमचे मनोरंजन करतलो. तुम्ही सर्वांनी सहकार दिवचो. तांच्या पंगडाक ह्या कार्या बाबतीन देव बरें करूं. ह्या कार्यांत आई स्वयं संध्यांनी नांव सादर केला आनी इगर्ज वाठार शृंगार आयिल्ल्या केल्ल्या हर एकल्या संध्यांक देव बरें करूं. 2 हप्ताभर कार्याची तयारी आनी भोव अपुरबायेन निर्वहण केल्ल्या मगा क्रिस्टेला तुमी आनी सांगात दिल्ल्या कुमारी जेनिटा तुमकां कर्जांत उपकार आपटयता. देव बरें करूं. ह्या कार्यांत अखेर मनास रावन आमकां प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या तुमकां सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं. थँक्यू एवरीवन. सगळें कार्य बऱ्या रितीन चलोवंक सर्वांक सांगात हाडून कार्य सफळ जावंक सहकार दिल्ल्या भाऊ जॉन क्रास्ता तुमकांय देव बरें करूं. दायकेरन सिस्टर क्रिस्टेला जेनिटा मुखार वेदीर. त्या कार्याचे फोटोग्राफी जावन आसा जेम्स तुमकांय देव बरें करूं. हे कार्य लाईव्ह टेलिकास्ट केल्ल्या डेल्सन मिडिया तुमकांय आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं म्हणटा. हें कार्य तुमच्या घरांनी तुमकां पळोवनच्या ह्या मरे पातनी आमकां अवकाश करून दिला. तांचो उपकार भोवता आसतना मुगाळ भाऊ पिडीनो हे घडीभर उबे रावया. जेवणाचेर आशिर्वाद आमी मागतले. ते जाल्लेंच तुमी जेवण स्विकार करचें हांगा बसचे 10 मिनटां आमची भुरगीं 2 नाच करता लागलीं. ताचे उपरांत नेल्लू पेरमाणुराची कॉमेडी किंग फोकाना हांगासर तुमकां सादर जातालीं. कोणी सुखान वचनासतना ह्या कार्यांत भाग घेवचो म्हणून तुमकां कालती विनंती करता. आतां विगार वारबाब म्हाका जेवणाचेर मोठे आशिर्वाद. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्परा देवा आमकां सर्वांगी हांगासर सांगात हाडलेल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. सावेशन पावल सभेच्या जुबले वा संदर्भार आमी सांगात मेळ्ळ्या तांच्या बऱ्या वावरा विशयांत आमी नियाळ्ळ्या. तुजी कृपा तांचे मुखांत लोकांक फावो जाली ते आमी नियाळ्ळ्या. ह्या वर्त्या अजापा खातीर तुका अर्गां दिता आसतना हांगासर तयार केलेल्या जेवणाचे तुजे आशिर्वाद घाल. सेवतेल्या मातसो मेस्तांक आनी तयार केलेल्यांक तुजो बेसांव फावो कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. उलो असा सर्व सैर्यांनी वेदी रिती करची आनी कुंबळाच्या दुसऱ्या पंगड्यांनी मुखल्या कार्यक्रमाक आयती रावची. मोनिका वाड्याच्या नेणतुळ्या भुरग्यांनी आयते रावचे. मोगाचनो
मोगाचनो जेवणाची व्यवस्था या बरी आसा. इस्कलाच्या ऑफिसा लागीं हांगासर 3 काउंटर आसात. पयलें काउंटर वेज काउंटर जावन आसा, ताचे उपरांत 2 नॉन वेज काउंटरां आसात. तशेंच ताच्या बगलेर हांगासर हात धुवनची तुमच्या वॉशरूमाक आनी कोयर वा कसरोगलची व्यवस्था हांगासर केल्या. तुम्ही सगळ्या ह्या वातावरणाची नितळकाय सांबाळची आनी केंस कोयर करनाशे तुमची नितळकाय सांबाळच्याक उलो दिता. देव बरें करूं. आतां तुमचे मुखार नेणतळी कुंबळा फिरगजेची भुरगीं तांचें सोबीत नृत्य दबी दबी सी हंसी होठों पे फंसी है, गुदगुदी कर रही हवा, हल्ला मचा रही है पागल सी ख्वाहिशें, खुशियों की मिली है वजह. कुछ है जुनून सा, कुछ पागलपन है, तो बातें करता ये बुद्धू सा मन है. कुछ है जुनून सा, कुछ पागलपन है, सौ बातें करता ये बुद्धू सा मन है. जश्नबाजी की शाम है, जश्नबाजी की शाम है, क्रिकेट ताल पे ठुमके लगाए तालिमा. तेरी शैतानियों से महफिल रंगीन हुई, तू दीवाना हुआ मैं भी शौकीन हुई. दुनिया जलती है तो चले, दुनिया चलती है तो चले, रात भर जालिमा के संग नचे पालमा. मोगाचन एक मोठवी कळवणी. कोणेंच जेवण काणयन इगर्जेच्या वाठाराक बसोंक आडवरला. वरांडांत बसोन जेवण सेवंक आडवरला. फकत हांगासर बसका मांडून हाडलेडे येवन जेवण स्वीकार करचें. आतां मुखार येतात आमच्या कुंबळ्या फिरगजेच्या SVP संध्यांची नेणतळी भुरगीं एक नृत्याद्वारे तुमकां संतोष पटोवच्याक. Mambo. Chopper. Doggy style. No te canses. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa pa' hacerle ranking tanking tan. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa pa' hacerle ranking tanking tan. Mambo. Chopper. Doggy style. చుట్టమల్లే చుట్టేస్తా
श्रृंगार मैं अब क्यों होश में आता नहीं सुकून ये दिल क्यों पाता नहीं क्यों तोड़ूं खुद से जो थे वादे के अब ये इश्क निभाना नहीं जो मेरा है मैं किसको बताऊं मेरी साहिबा दिल ना किराए का थोड़ा तो संभालो ना नाजुक है ये टूट जाता है साहिबा नींदे नींदे आए ना रातें कटी जाए ना तेरा ही ख्याल दिन रहना आता है तनिए कांडम निन्ने पुन्ने जीवनी कलमाने कुल्लुम कादल पुन्माने नी मयकादे मनसागे मेयादे कलमाने कुल्लुम कादल पुन्माने नी मयकादे मनसागे मेयादे പെണ്ണാളെ പെണ്ണാളെ നീ കരിമ്പ് ചക്കരത്തേനല്ലോ കണ്ണാളെ കണ്ണാളെ നീ വയമ്പ് തോൽക്കണത്തേനല്ലോ പെണ്ണാളെ പെണ്ണാളെ നീ കരിമ്പ് ചക്കരത്തേനല്ലോ കണ്ണാളെ കണ്ണാളെ നീ വയമ്പ് തോൽക്കണത്തേനല്ലോ ആരാ മൂസ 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 സിയാടി മൂസ I hats, wah, wah. I'll check it out, yo. Wah, wah. I'll break it down. Yeah, yeah. I'll check it out, yo. Wah, wah. I'll be the beat back. പാടിറങ്ങിയോടി വരുമൊരു മൂകനായ കാട്ടുകടുവയെ വേട്ടയാടിയാടി ഇതുവഴിവാ അമ്പു കൊണ്ടു കൊമ്പ് കുതിരണം അമ്പറുത്തു മാറ്റിയെറിയണ തമ്പുരാന്റെ തന്ത്രമുറിഞ്ഞൊടിതാ വേതാളക്കഥയറിയാം പാതാളച്ചുയറിയാം വില്ലാളിക്കളിയറിയാം വില്ലാളിപ്പട്ടളിയാം ആരാച്ചാരായാലും ആകാശം കാണൂല അങ്ങാടി ചെന്നാലും അങ്ങനെ പുതിയൊരു പുതിയ കൊടുകൊടു ചടുകൊടു എടുപടി പടവെളിയാ I got you like the needs and you really get up right away from me. You got that lucky fun. This game is lots of fun. I will get you finally. आंखों में रब है पॉकेट में नोट है अरे आंखों में रब है पॉकेट में नोट है नटखट मिजाज है
வச்சிக்க உழவோட இருப்பிடம் உழவனுக்கு கிடைக்கணும் அவன் அனுபவிச்ச மிச்சம் ஆண்டவனுக்கு படைக்கணும் ஆலமர பள்ளிக்கூடம் ஆக்ஸ்போர்டா மாறன நீ தாய்மொழியில் கல்வி கற்று தமிழ்நாட்டை உயர்த்தணும் தாய்மொழி வாழாதே வீண் பேச்சு பேசாதே மாடு செத்தா மனுஷத்து நான் தோலை வச்சு மேல கட்டி அர்ற நாக்க முக்க நாக்க முக்க நாக்க முக்க அர்ற நாக்க முக்க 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 அர்ற நாக்க முக்க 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 ಅಡಿಬೇಕು ಲೇಡೀಸ್ ಮೆಚ್ಕೆ ಪ್ರಭುದೇವ ಜಾಕ್ ಸಂಗು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಕುಣಿಯೋಕೆ ನಾವ್ ತಯಾರು ನಮ್ದೇ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಫ್ಲೋರು நாங்க பைக் அடித்து ரைட் அடிப்போம் ரைடுல ரைட் கையில வானத்தை பிடிப்போம் தோழனுக்கு தோல் கொடுப்போம் தொல்ல வந்தா லேட் பார்ட்டில முடிப்போம் பாடுவனா போடுவனா வெயிட் ஆஃப் ஃபைட் ஒன் பஞ்சில கெளிப்போம் ஆடுவனா ஓடுவனா அட்டில டைட் கானா வைப்ல மலைனா வைப் வைப் வைப்ல வைப்போம் வைப் வைப் வைப்ல வைப்போம் வைப்ல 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 மதப்போம் देव बरें करूं भुरग्यांनो आतां धाकटुलें सियोन डिसोजा आतां आमचे मुखार एक ल्हान डान्स प्रदर्शन करूं मुखार येता हुस्न तेरा तौबा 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 आओ ले लिया कुड़ी ने दिल साडा हाले थोड़ा साफ जा नहीं लगदा इरादा गुत्त बाली लंबी नहीं रखी है मुट्टे यार ने है दिखदा परांदा नहीं हो देखदा पराडा स्टॉप फिगर तो लगदी लटीनो एक बारी दस दो जी इन्नी क्यों शकीनो कल ही तू इटली तो आई मर जानी ते परस तू पेरिस तो मंगाया वैलेंटिनो हाँ तेनू क्यों ना दिखा तेरे तो की सिखा तेरे दे की लिखा हुस्न तेरा तौबा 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 सोनिए नी अख तेरी थी फायर अगर देखदी नी इदां तां शरीफा इत्थे कहंदी देव बरें करूं सियोना तुका आतां मोगाचेनो आतां आमी आतुरायन राखून रावली गडी हांगासर उदेन आयल्या नेल्लू पेरमन्नूरू आनी पंगडा तावन कॉमेडी कंपनी शो आतां सादर करतात दयाकन सर्वांनी तांकां सहकार दिवचें आनी तांकां प्रोत्साहन दिवचें कॉमेडी शो नेल्लू पेरमन्नूर पंगड आतां आमचे मुखार मोगाचेनो एक कळवणी थंयसर जेवणा उपरांत